सैरीगत मोगाची सैरीगत कशी करपाची प्रेमाची सैरीगत करपाक सगळी वांगडा जाता रमेश शालिनी चो मोग गावन सगळ्याक फुलता मोगाची सैरीगत मोग उडून नाचता रमेश हसतात देता गाव सगळं फुलता मोगाची सैरीगत मोग उडून नाचता रमेश नाटकान भाग घेवपी कलाकार अमोक सुभाष नाईक परुळेकर, शांता दक्षता दिलराज कलांगुटकर, रमेश रुपेश सुभाष नाईक परुळेकर, टॅमी भूषण देवानंद शिरोडकर, जय अनंत जनार्दन बनावलीकर, शालिनी सिद्धी रुपेश नाईक परुळेकर, जुळवी काका गुरुनाथ रजनीकांत शिरोडकर, माधुरी रीमा राजन शिरोडकर, मालिनी आशना हिरेंद्र नाईक परुळेकर, मेघा प्रिया दयानंद कांदोळकर, शेखर अनिकेत कृष्णनाथ बाणावलीकर, बुवा ज्ञानेश्वर अमृत कलांगुटकर, रंगमंचाण वेशभूषा नाटेकर कला भंडार मापसा गोवा, आवाज आणि उजवाण योजन मुकेश आश्वेकर फिरंगेबाट नेरूल, पार्श्वसंगीत मानसी अमोक नाईक परुळेकर. विशेष आभार श्री सौभाग्यवती सपना श्रीराम सामंत आणि तर तुमच्या मुखार कळयता श्री अनंत जनार्दन बाणावलीकर यांनी बरयल्ले आणि बसयल्ले 2 अंकी धमाल सुपरफास्ट कॉमेडी नाटक विथ मालवणी तडका मोगाची सैरीगत मोगाची सैरीगत मोगाची सैरीगत.
वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव
बाकी सगळे आपापल्या घरा हय आमकां मागे काम सोदपाक जाय तुझ्या बापाय बिझनस तू वयतले बापायचो बिझनस सांबाळटले आमकां करपाक जाय काम अरे मेल्या तुका सांगला बरं आहे कॉलेज सोंपल्या उपरांत तू म्हाका माझे कडेन तुका कामाक दवरता म्हणून तुजे कडेन भिवपाची गरज ना हांगा बी भिवपाची गरज ना अरे तू आसाय तो बरो आसा आणि तुजो बापूय आसा तो खोड मारून धाडून घालतलो मरे म्हाका अरे मेल्या हांव कितें चिंतता आनी तू कितें चिंतता रे तू कितें चिंतताय रे हा अरे हांगात रावपाचें बीन चिंतताय कितें रे शालिनीक लागून शालिनी वयता रे आपल्या घरा पण राव रे हांगर कित्याक रावो वॉर्डन मॅडम जांग काय वॉर्डन बॉय जांग कितें सांग रे वॉर्डन बॉय जावन राव रे मॅडम आसा बरी टुणटुणीत बेगिना बसा पोलीस म्हाका टेन्शन येना टेन्शन तुका कसलें टेन्शन रे कितें सांगू तुका तुका आनी टेन्शन तुका सगळें आसा मरे कितें कमी आसा कमी आसा तर कमी आसा होच कमी आसा हे तुका खबर आसा मरे तीन वर्सां जाली 3 वर्सां 2 वर्सां फाटल्यान लागलेलो रे 3 वर्सां जाली हांव त्या मालिनीक कितलो लायक करता तो हांवें अजून ताका सांगूंकूच ना मरे नांवूय विसरलो मालिनी काय शालिनी रे शालिनी रे शालिनी तासता शालिनी अरे 3 वर्सां जाली ते येयले की तू भियाताय मरे हा तुझ्या बदली हांव सांगू म्हणजे तुय बी रे अरे हांव ना रे छे हा तुझे सांगूंक काय विचारता तेका नाका नाका काय करत ना माझ्या मोगाची काणी हाऊस सांगतलो कळ्ळें मरे अरे कळ्ळे हो सांगतलो खंय आता 3 वर्सां जाली हेजे तोंड काय उकडे जायना 3 वर्सां जाली हेजे तोंड काय उकडे जायना बाबा तू केन्ना सांगतले रे अरे हांव सांगतलो रे तुका कित्याक जाय हांव सांगतलो म्हणजे कळना तुका देवा गाठली खंय बांदल्या काय हांगा अंदू हांगा बांदल्या वाजली देवा हो सांगतलो खंय हेजे तोंड काय उकते जायना पूण हेंची जोडी मात बेस्ट आसा हो सामको सादो आनी ते सामके सरळ जोडी बेस्ट आसा पूण जुळवून कशी दिवया कितें म्हणटा रे अरे तुजेच उलयतालो हांव तुजेच कशें लगीन करया ते चिंत्तालो ते तू कित्याक चिंत्ताय रे लगीन शालिनी हांवूच जातलो कळ्ळें मरे अरे तू जातले पूण तू सांगतले केन्ना तेका ते येयले की सामके भियाताय मरे तू हा मागीर तेजे लगीन जाली की सांगतले काय भुरगीं जाली की सांगतले तू कितें रे खंयच्या खंय कितें उलोव नाका तूं सांगलें मरे हांव जातलो म्हणून हांव जातलो म्हणजे हांव जातलो पयस तूं पळोवया कोण जातलो तो पळोवया हे पळय येता तुजे शालिनी आता सांग पळोवया शालिनी येता हय ही हांव लिखता हो पळय आनी हो सांगतलो खंय हे हांव कितें करूं लिपो मरे लिप लिप What's my dance?
बेकणलो मरे तू म्हाका बेकणलो मरे ए हांवें कितें केलें रे ह्या मानसीन लायले सॉंग हांवें घेतले एंट्री केलो डान्स आज तुका म्हणणार रे एका म्हणटा रे बेकणलो म्हणून म्हाका सांगला शालिनी येता खंय शालिनी अरे हांवें पयले तेका ते पळय शादीनी येताले तेजे रूप बदलून हो बॅटी टॅमी कसो जालो कोण जाणा ए टॅमीच मरे तू हा ए कितें रे हलकटपणा करता पुरसो खंयचो हांव हलकट तुझे सांगू लोकांक हलकटपणा माझी काय ना तूच तो हलकट तुका काय ना आणि येते कितें तर रे पहिले मरे जाली हेजी हलकटपणा स्टार्ट अरे डुबी डूब पोट म्हणटा रे अरे कितें चल्ला कितें तुमचें चल्ला कितें हांव कितें उलयता आनी तुमी कितें उलयता तू कितें उलयता आमकां काय कळटलें अरे मातसो बस आमी कितें इम्पॉर्टंट उलयता रे मातसो बस थंय ए कितें तरी मार्क दी मरे अरे मार खूप आसा रे तू रेडी आसले सांग अरे तू तेका कितें सांगताय तू म्हाका सांग तुजें काम हे करता हे बापायचेर गेला अशें करता हे काम सामकें अशें करता सांगते का करतलो काम सांगू सांगता पळय दोनूच वीक उरल्या कॉलेजीक मागीर आमी सगळे आप आपल्या घरा तर बरें मरे ह्या कॉलेजीन म्हणून कोण रावतलो हांगा टॉयलेट सुद्धा इंडियन अरे उगला म्हाका उगला अरे बाबा तुझी दुःख स्टोरी नाका तेजी फुल स्टोरी आयक हा सांग पळय 3 वर्सां जालीं शालिनी अजून सांगूंक सुद्दां ना मरे हांवें तुका खबर आसा मरे हांव शालिनीचेर कितलो मोग करता तो आमकां खबर आसा रे कितलो मोग करता तो पूण तेका खबर ना न्हू अरे होच प्रॉब्लेम तेका कशें सांगपाचें रमेश तुका जाय हांव सांगूंक रेडी आहा नाका तूं सांग नाका हांवूच सांगता म्हाज्या मोगाची गाणी हांव सांगतलो मोगाची काणी सांगतलो खंय ते येयले की शेपडी भितून वयता मरे हेजी हांवूय तेका तेच सांगता अरे हो केन्ना सांगतलो हेणी धाडच दाखोवंक ना जाल्यार शालींचें लगीन जातलें मरे आनी असली 10-15 जून भुरगीं जातलीं बरें स्टार्ट तुका सांगलें मरे म्हाज्या मोगाची गाणी हांवूच सांगतलो पयस तूं पोवया ओय रमेश जय बेगीन यो कोण तरी येता अरे शालिनी येता शालिनी येता रमेश आता कितें करूं रे ए येतात चावून उडय सांग. डोळे बंद कर आणि सांग हय. डोळे बंद केले की धाडत येता राव राव म्हणटा डोळे बंद करून सांग धाडच घे घे गुलाब घे गुलाब सांग म्हणटा सांग बरें सांगता पार या पार कर आम्ही हांगा ऐक रे येयले काय सांग म्हाका येयले काय सांग बंद कर तू येयले तूं सांग हा आई सांगता खंय तो येयले शें दिसता सांग 3 वर्सां जालीं जेन्ना तुका हांवें ह्या कॉलेजीन पळयलो तेन्ना तुका पयले फावट पळयलो तेन्नाच म्हाका तुजेर मोग जालो हांव तुका सांगतलो म्हणून आसलो पूण सांगूंकूच पावलें ना पूण आयज हांव धाडस करून सांगता आय लव यू म्हाका 20 वर्सां जालीं सोमाचे उपास करताले आयज पावलो रे देव बाबा म्हाका दिसता 40 वर्सां हांव तुकाच लागून लग्न जावनासलें रमेश दोळे उगड डोळे उगड रे रमेश शालिनी न्हू ते वॉर्डन मॅडम ती वॉर्डन मॅडम 40 वर्सां पूण म्हाज्या शालूक तर 21 लागली हेची वाट आता एका कानो पळय उप्पो चिरिना जाल्या लायली मरे वाट कितें तू म्हाजेर कितलो मोग करता आतां सांगलें न्हू आतां कांय सांगू नाका आनी सगळें कितें तें हांव करता तुम्ही करता कितें तरी करता तुम्ही मॅडम न्हू रे मेघा म्हणटा ते मेघा मॅडम कितें करताले तुम्ही आतां सगळी तयारी हांव करता लग्नाची अरे चल वाचय तेका पळय चल पाठ पडलेलो संकासूर दुखला सुद्धा ना अरे तूच सांग चल म्हाका आवाज हाडटा संकासुरान कसो दुखला तू काय सांगू नाका तू कोण म्हाका सांगपाक अरे सांग रे चल रे मॅडम हांव सांगता तुमचो कितें गैरसमज जाला हो तुमचेर मोग करिना तू कोण म्हाका सांगपाक आतांच तेणी म्हाका प्रपोज केला न्हू रे रमेश हय हय ना हय सुद्धा म्हटलंय रे आतांच ना हे तेम्या तू वाच तू कितें म्हणटा यो मरे ना मॅडम हांव तुमकां सांगता आमी न्हू नाटक करता एक नाटक तेचो सीन हो हय हे आमी एसाय मारता
मोगाची कोणाच्या लायले बरं सांगतो ते का पाहिजे हायन कितें केला रे तेणीनूच ते दोळे बंद करून मारली सुरी उबी आणि ही वॉर्डन मॅडम झाली आमची भाभी रमेश किती झालं रे रमेश किती झालं किती आले किती आले किती झालं काय म्हणता चल रे आम्ही खंय तरी डेटी घेया डेटिंग डेटिंग खंय मरे मॅडम तसे काय ना तुम्ही चित्ता तसे काय ना आशुनी रे डेटिंग नाही आल्या आशुनी पण आम्ही लग्न बेगीनच जाऊया आता 40 झाली तू रे लगीन डायरेक्ट आणि किती तर आता 40 लागली आणि किती वर्ष राहतले रे तू काय टेन्शन घेऊन आता हांव न्हू बाबू बटा फोन मारता न्हू आणि सगळें ठरयता कळ्ळें हा हा कळ्ळे अरे रात्री बरं सांगतो किती म्हाका तो पळय थंयच्यान उलयता अरे हे खतखतला मरे रोकडेच लगीन जाता खंय मागीर लगीन जाता खंय मागीर 40 वर्सां मरती का वाल्याचो भोव अरे काड्याचो बॉम्ब फोडटा तो बरो आसा तूं आमच्या मित्राचेर कित्याक फोडलोय तू माझेर घालना का सांगतात 12:35 पुढे सर बरे जातले तुझे बरें बाबू थँक्यू काल्याच्या तिसरी रात्री खंय मरे बरो फोटो हा लग्नाचो आमी त्याच फोटो लग्न करूया आता हे सगळे काही ठरयले रे सगळे ठरयले अरे हे सगळे ठरयता मरे चल वाचय मॅडम हांव तुमकां कितें म्हणटा तू आमकां काय म्हणू नाका हांव कितें म्हणटा आमी न्हू एक काम करूया आमी आमच्या भुरग्यांची नांवां चिंतुया चेडो तर जाले जाल्यार भीम दवरुया आनी चोरू तर जाल्यार चिटकी दवरुया अरे वाचय आम्ही म्हणटाले रमेशाची भुरगी शारदीची भुरगी ही रमेशाची भुरगी रेडी करपाक रेडी जाल्या वाचय नाल्यार बारसो आमकां हांगा करचो पडटलो चल मॅडम कितें जाला तुमचे पचे करता ती बेटीक लगीन भुरगी बारसो कितें चल्ला आमचे तो कितें सांगता ते आयक तरी एकदा रमेश सांग तिका सांग म्हणटा अरे सांग रे सांगता मॅडम तुम्ही चित्ता तसे काय ना मॅडम तुमचो कितें तरी गैरसमज जाला खबर आसा रे म्हाका सगळें ना मॅडम तुमका कांयच खबर ना तुका कितें दिसता म्हाका खबर ना तुका 3 वर्सां पयलीं खूब जाल्लो आनी तुवें तुका शाळेचेर जाल्लो कितें अरे वाचलो तो न्हू आमी वाचले आमी तुमका खबर आसले आनी कितें तर तुमकां कितें दिसता म्हाका खबर ना मॅडम सॉरी मॅडम अरे सॉरी कित्याक म्हणटा शादीक केन्ना प्रपोज करता आता तुम्ही म्हणता जाल्यार म्हाका आतां खऱ्यांनी धाडस येयला येवत न्ही तेका आतां माता सांगतलोच हय आमी तेका तेच सांगता केन्ना सांगता काय म्हणून मॅडम प्रपोज सुद्धा केल्लो बाबड्यान आणि तुम्ही रॉंग एंट्री मारले हांवें हो एंट्री मारता तसे काय ना पूण आतां हांव सांगतो म्हणजे सांगतलो आताच्यान मिशन शालिनी सुरू तूं आसा मरे म्हाज्या वांगडा दी बरें तर हांव बी आसा वांगडा तुज्या हांव बी आसा व्हेरी गुड हांव कित्याक फाटी रावन हांव बी आसा आता म्हाका खऱ्यांनीच मोगाची सोयरी कर सुरू करूया मोगाची सोयरी कर मोगाची सोयरीगत मोग उडून नाचता रमेश हसता खेळता जग सगळं फुलता मोगा
आई, तुझं हास्य सूर्यकिरणासारखं, तुझे शब्द थंड वाऱ्यासारखे, तुझ्या हातात ऊब. वा, सुंदर सुंदर, अप्रतिम. रमेश, क्या केन्ना येयलो रे तू? हो पळय आत्ताच जेन्ना तू कविता बरयताले आनी वाचताले. तुका खबर आसा, ह्या जगान सगळ्यात महत्वाची व्यक्ती आसा ती म्हटल्यार आई. आणि म्हाका सुद्धा माझी आई खूप महत्वाची आसा. हय तर खबर आसा म्हाका. आणि 10 दिसांनी आमी कॉलेज सोंपोवन घरा वयतली. मागीर हांव म्हज्या आई आनी बाबा वांगडा आसतलें. रमेश, तूं बी घरा वचपाक खूब आतुरलो आसतलो न्हू रे? हांव चे म्हाका तर दिसता कॉलेज आनी 2 वर्सां बी आसून जाल्ली 2. कितें? तूं हांगाच रावतलो काय कोण आवडला रे तुका? आता एका कितें सांगू, कोण आवडला ते. राव रे, तुवें 2 वर्सां म्हटल्यार तूं हांगा रावतलो आनी ते घरा वयतले. म्हाका दिसता मरे ते फर्स्ट इयराक आसाशें दिसता. कोण रे रमेश? अगो तू चिंता तशें कांयच ना. फर्स्ट इयर बीन कांय ना. फर्स्ट इयर बीन न्हू. मागीर सेकंड इयर दिसता. म्हाका दिसता एक गड्डे. अगो सायबिणी, 1 वर्स फेल जातालें. तो चिंता तशें कांयच ना गो. मागीर सांग मरे कोण रे ते? सांग म्हणटा देवा, सांगता. थंय कितें रे बडबडटा? सांग बेगीन नाल्यार वयता, म्हाका काम आसा. सांगता आयक सांगता. शालिनी, म्हाका न्हू तुका कितें सांगपाक जाय आसलें. अरे खबर आसा, सांग बेगीन. सांगचें तर पडटलेंच, नाजाल्यार जय आनी टॅमी म्हाका सोडपाचें ना. अरे कितें रे, सांग मरे. देवा, कितें रे परत परत उलो मारता? सांग मरे बेगीन नाल्यार खरेंच वयता. म्हाका काम आसा. सांगता. शालिनी, तुका उरास आसा आमी पयले फावट केन्ना मेळिल्ली ती? पयले फावट? हय, याद आसा. तूं मरे तुजे बॅग घेवन येयल्लो आनी म्हाका पळोवन पडलेलो. हय, पडलेलो. 3 वर्सां पयलीं जेन्ना तूं हांगासर येयल्लें आनी तुका कॉलेजीन हांवें पयले फावट पळयल्लो, तेन्नाच हांव तुज्या मोगान पडलेलो. कितलो तेंप जालो तुका हांव सांगतलो म्हणून आसलो. शब्द अशे तोंडार येताले पूण सांगूंकच पावलो ना गो. आनी त्या दिसासून खरो अर्थ मोगाचो तो म्हाका कितें तो कळ्ळो. त्या दिसा पासून रात दीस म्हाका फक्त तुजीच आठवण येता गो. सांज सकाळ फक्त तूच आनी तूच. न्हिदले की स्वप्नानूय तूच, उठले काय दोळ्या फुड्यानूच तूच. तुजी ती स्मायल, तुजो तो चेहरो. शालिनी, आय लव्ह यू. रमेश, तूं म्हजेर प्रेम करता? हय शालिनी, तुका जाणा जावन जालें ना ते चेडवाचें नांव कितें तें जावन आसा तूं. शालिनी, तूं. हांव फक्त तुजोच. खरेंच रमेश, म्हाका कळना म्हाजेर इतको कोण प्रेम करूं शकता ते. रमेश, आमी गांवची मरे आनी तूं शहराचो. आगो, मोग हो गांव शहर जात पात हें पळोवंक जायना. मोग हो कुड्डो आसता, कुड्डो. ही पूण शालिनी, तूं बीन म्हाजेर मोग करता गो? खरें म्हटल्यार मरे हांव तुजेर मोग करता. तूं सामको सादो मरे, सामको सादो बोळो, मर्यादा पुरुषोत्तम राम कसो. येस, बरें जालें, बेस्ट. हे शालिनी, तूं म्हाज्या वांगडा लग्न करतलें गो? रमेश, आणि बाबा, मी कॉलेजीन फक्त शिकलो पाहिजे. मी तुमकां वचन दिता की मी फक्त सोयीवरती लग्न करता आणि ते तुम्ही पसंत करता त्याच लागले. मी प्रेम प्रकरण करून तुमचे नाव खराब करचे नाही. आणि तुमकां वचन दिता. ना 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 रमेश. कितें जालें शालिनी? कितें जालें? रडटाशें. हांव कितें चुकीचें उलयलो? शालिनी, ना रमेश, तुजी कांयच चूक ना, सगळी म्हजी चूक. पूण कितें अशें कितें तरी जालें? तुका खबर आसा हांव खंयचें, हांव खंय रावता? इतलेंच मुगो, रावता आसतलें खंयच्या तरी एका गांवांत पुंचाक. ना, आमी मालवणची. थंय आमी एक ल्हानशा गांवांत रावता. आमी गोंयची न्हू रे, आमी महाराष्ट्राची. आगो इतलेंच मुगो, बेकणायलो मगो म्हाका तुवें रडोन. आगो कांय नजो, गोवा आनी महाराष्ट्रा एकूच मुगो, रोमिंग फ्री. त्या गांवचो सरपंच आसा पळय तो म्हजो बाबा. आनी म्हाजी आई, जिका हांव म्हजें सर्वस्व समजता, ती म्हजी देवी. इतलेंच मुगो, तुज्या आईक मागीर लग्ना उपरांत हांव देवी मानता. पुरो? म्हाज्या गांवांत म्हजी आई बाबा म्हजें उदाहरण दिता की चली आसपाक जाय जाल्यार शालिनी भशेन.
सुशील आई बाबाचेर प्रेम करणारी, खूप तिचे ऐकणारी. ती सगळ्यांक सांगता की शालिनी दुसऱ्या सारखी न्हू, जी पळून वयता आणि आई बाबाचें नांव पिड्ड्यार करता. अगो पूण आमी थंय तशें कितें करतात, आमी तशें करच्योच न्हू, आमी न्हू. तेंच्यांनी म्हजे कडेन वचन घेतला की हांव फक्त अरेंज मॅरेज करतले आणि ते भी ती पसंत करता पळय त्या भुरग्या कडेन. आनी अशें कशें तुवें वचन दिलें शालिनी? रमेश, आमी सादी मनशां रे, गांवांत मरे असले कांयच चलना. हांव कितें म्हणटा जाणा, आमी हे सगळें हांगाच विसरुया. तूं म्हाका विसर रमेश. अशें कशें म्हणटा शालिनी विसर तूं? 3 वर्सां जालीं हांव तुका सांगपाक सोदता आनी जेन्ना हांवें तुका खऱ्यांनीच सांगलें तूं सोपय म्हणटा. ए शालिनी, कितें तरी उपाय आसतलो न्हू? ना रमेश, म्हाका म्हज्या आई बाबाक दुखोवपाचें ना. म्हजे आई बाबा म्हटल्यार म्हजें जीवन की मरण. रमेश, आमी हे सगळें हांगाच सोंपोवया. तूं म्हाका विसर रमेश. शालिनी, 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 शालिनी. गेले गेले, म्हाका सोडून गेले. अरे किती जाले रे, धावले मरे ते. हय धावले, आनी हांवें तिका सांगलें सुद्दां, धाडस करून सांगलें. पूण कित्याक रे, तूं असो उगी कित्याक रे? हय म्हाका आयज खूश आसपाक जाय आसलो, पूण असोच बसतलो ओगी. हांवें ताका धाडस करून सांगलें न्हू. अरे तुका तर खुश आसपाक जाय मरे. तेच म्हणटा. अरे ते शालिनीक तो बास्किराक धांवन गेले रे. कितें जालें रे? अरे झाले तेजे काम, धाडस करून सांगले तेणी. अरे झाले रे झाले. झालें तेजें अरे काम. रावत पण तू सांगले ना असं उगी कित्याक रे? शालिनी कितें म्हटलें रे तुका? हांवें शालिनीक धाडस करून सांगलें. धाडसी रमेश, धाडसी रमेश, धाडसी रमेश, धाडसी रमेश. अरे रावत मागीर कितें जालें? हांवें शालिनीक धाडस करून सांगलें. नाचो नाका ना. धाडसी रमेश, धाडसी रमेश, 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 रमेश. हांवें शालिनीक धाडस करून सांगलें खरें, आनी तेणी सुद्दां सांगलें की ते बी म्हजेर मोग करता म्हणून. म्हणजे गाणी सुरू. म्हणजे तेज्या भशेन ते म्हजेर प्रेम करता म्हणून. तेच रे, काणी सुरू झाली मर तुझी. तुझी काणी सुरू आणि सगळीकडे मोगाची वाणी. वाणी रे वाणी. परवा त्यांचे नाटक सगळ्यांनी यायचे. शेजारी शेजारी पै शांभवी कशे हसता. आणि फाल्यां कोणाचे रे? फाल्यां आमचे सतीश आणि लक्ष्मीकांताचे. सतीश नट्टा, लक्ष्मीकांत नट्टा. हो नट्टा, कितें तरी आहा त्यांचे नाटक सगळ्यांनी यायचे. अरे उगी रावत रे, पहिले ते तोंड कशें कळ पडला ते. अरे कितें जालें? सांगलें तर असं उगी कित्याक? पण मेलो काय कितें तुजो? हय मेलो. मेलो. कोण मेलो रे? हेचो काय तेचो रे? अरे कितें तरी जाला दिसता. कोणाक बापायक कित्याक मारताय? अरे हांवूच मेलो. अरे कितें जालें सारकें सांग, आमी करता मदत तुका. हय आमी करता तुजी साथ, आमी करता. कितें जाला तें तरी सांग. अरे कितें जाला ते सांग रे. हांव करता रे मदत. तोंड वागडे करून मेलो मेलो करताय तो. सांगता ऐक. हांवें शालिनीक सांगलें आनी शालिनीन सुद्दां म्हाका सांगलें की रमेश, हांव सुद्दां तुजेर प्रेम करता, पूण आमी हें हांगाच बंद करुया. मी माझ्या आई बाबाक वचन दिलां की मी फक्त सोयरी खातीर लग्न करतलें आनी त्याच जणा कडेन जे ती पसंत करतली. म्हाजो बाबा गांवचो सरपंच आनी आमी गांवांत खूब मान आसा. आमी तेंचो म्हजेर खूब विश्वास सुद्दां आसा. हांव तेंचो हो विश्वास तोडूं शकना. हांव तुजे कडेन लग्न करूं शकना. आमी हें हांगाच सोंपोवया. अशें आसा तर झाले तुझे कल्याण. तुका काय चान्स ना आता. चल. हय खबर आहे म्हाका काय चान्स ना तो. परत परत सांगू नका. हांव वयता. हांव बरें जीव दिवपाक वयता. हांव जीव दिवपाक वयता. अरे पळयात तो जीव बी जीव आसा. मॅडम तो नंबर 1 बिवकूट. तो कितें जीव दितलो? एक जळारी सुद्दां मारिना. जळारीचो जीव घेना आनी हो जीव घेतलो. अरे मोगान कितें बी करूं शकता तो, जीव बी दिवं शकता तो. पळय वचून चलप ए तेका. टेम्या चल वच पळय तेच्या फाटल्यान. नाल्यार पळय तो कितें पिशेपणा करूंक ना. वच. वयता, आनी धांव मातसो. तूं पावची ना. रमेश. धांव पांय उठलो करून. कितें चिंतलेलें आनी कितें जालें हेचें? मॅडम हो न्हू एक नंबर पाक्की. हेजे कडेन बॅड लक तेकलेलो आसता फाटीक. हेचे कडेन कांयच जावचें ना. आतां आमकांच कितें तरी करचें पडटलें. आमी तरी कितें करुया? तुम्ही आयकोंक ना? त्या शालिनीचो बापूय खंय सरपंच. मागीर कितें जालें? रमेश मित्र मरे तुजो. मागीर तुका करुया न्हू तेका हेल्प आमी. मित्र तुमकां खबर ना? सरपंच तेजो बापूय. तुका कितें खबर आसा रे मोग? म्हाका विचार मोग कसो करता तो. हांकां बरो खबर आहा मोग. बरे कांदे चिरून चिरून मोग केला.
हांव तशें म्हणिना रे पूण कितें तरी करचें पडटलें आमकां हांव तुका हेल्प करिना हस. जय करता की ना हेल्प तूं म्हाका ना जय म्हाका एक सांग तुकाय बी केन्ना मोग जातलो रे जेन्ना तुकाय बी कोण हेल्प करतलो न्हू जेन्ना तुका मोग जातलो तेन्ना तुज्या तोंडार स्मायल आसतली आनी आंगात कुतकुतली जातली हे पुरो हा हांव 40 कवो दिसता पूण 21 वर्साचो आसा पळय दीपक कसो आसता ते. अरे नाटकान 21 वर्सां रे हे कितें आसता मॅडम तुम्ही परत रॉंग नंबर लायनाका हा रॉंग नंबर एक दिसले कानार धरून बरयला रॉंग नंबर वाजला म्हणून कशी मदत करपाची शीक कळ्ळें मदत मरे? करुया म्हणटाय मदत चल करुया तर मदत आणि करुया हेची मोगाची सैरीगत आता कशी जालें? हा पण रमेशाची हा रमेशाची मोगाची सरीगत मोगाची सरीगत मोग उडून नाचता रमेश जे हसता खेळता जग मोगाची सरीगत तू कित्याक गेला माझ्या फाटल्यान तू गोवयता म्हाका पयलीं सांग पळया हांव त्या डोंगरार जीव दिवपाक किरे जीव दिवपाक कित्याक म्हणून रे चोडवा खातीर चोडवा लोकल बस खंय आसता रे एकटे गेल्यार दुसरे येता रे अरे दुसरे गेल्यार तिसरे येता रे हय शाण्या माझो मोग तुझ्या भशेन न्हू तुजी वाड्या वाड्यार गर्लफ्रेंड आहा मरे माझी तशी ना अरे किरे मोग तुजो मोग आनी म्हाजो मोग रे तुका जाय जाल्यार म्हाजे 3 वाडे दिले तुका चल ए वच पळय तूं हांगासरलो म्हाका म्हाका इम्पॉर्टंट काम आसा रे इम्पॉर्टंट काम हांगा आनी कसलें इम्पॉर्टंट काम रे तुका अरे म्हाका तेकला बरें चल मातसो म्हाका वचोंक जाय वा विथ नेचर हा बरे बरे चल चल ए गेलो एकदा चल अरे राव रे तुका तेकला जाल्यार बाटली रे बाटली कित्याक जाय पळय मरे काय बरी पानां आसा उदक आसा वा थंय नाना खाता पाना आणि नानाच्या पानाक लायता रमेश तू ना ए, कितें म्हटलें? ए, कितें म्हटलें? ए,
लग्ना पहिलीचो ना. अगो देशमुख आम्ही लग्ना मोगेचो प्रेम आमच्या घराण्यात चलता नाही का. बघा बघा देशमुख म्हणतात सगळ्यांक प्रेम नको म्हणतात आणि स्वतः प्रेमाचा ढोल वाजवतात. कसली धामधूम चाललेली हो पंचायती. अगो विचारू नको गो पण तू विचारतोय म्हणून सांगतोय. अगो तू सुमिता असा ना. पैसा हा ताग आता बाबू गडाच्या घराकडे राहता येता ताग. अगं तिच्या त्याच्या चुलत्यान घर त्याच्या घराची वाट बंद केली आणि काय म्हणून सांगू तुका दोघांनी नागेशी पंचायती नागाशीवर गेलो बाबा. अरे देवा ती सुमिता म्हणजे हा. ना नुसती बोलायची गाडी. एक नंबर. एकदा सुटली की थांबणार नाही. होय ग बाई एकदम बरोबर बोललीस ती. अगं पंच सुद्धा बोलले की सुमिता तुझी वाट बंद केली तरी तुझ्या तोंडूचा काय बंद झाला ना. बरोबर सांगलं हो त्यांनी. त्यांनी एकदा बोलाक सुरू केला की गावातली सगळी बायला काय झालं होता. अगं हसन हसन नाकान पाणी गेला. काय हो तुम्ही. अरे बाप्पा आई काय ग घरात काय पंचायत भरली का. माका वाटला गावातली पंचायत आमच्या घरात लागली का गा. अगो आज तुझं बापूस परत गावच्या सगळ्या खबरी घेऊन येलो घरात. अरे बाप्पा तुम्ही पंचायतीत केला जातात तर अख्ख्या गावची नाटकं बघून जातात. अगं तो नाही तो. अगं तुमका माहिती असा लग्न आधी नाटक बरी होतं. नाटक करतोय आणि निर्णय पण घेतोय. तुमका काय सांगू मी ह्या गावचो सरपंच असोय सरपंच. हा निर्णय कसलो घेतात. गजाली मारतात आणि येतात घरात. ही घ्या चाय साखर म्या थोडीच घातली. हा. जास्त साखर घातली का आई म्हणतात तुम्ही गोड बोलता. कोण माझं शिकला. बाबा चाय मस्तच केले मग. प्रेमाचं पावडर टाकले का काय ह्याच्यात. अरे बाप्पा आई तुमच्या प्रेमाचा पावडर रोज लागतो. आता का आई चायत सुद्धा टाकूचो. नको नको असाच बरं असा. असं नाही पुढच्या आठवड्यात जत्रा असा नेहमीची त्याची तयारी व्हायला गेलेली. माझा घर म्हणजे नुसत्या जत्रेचं दुकानच चाललेलं असं. तोरणा म्हणू नका फटाकडे लाडू चक्र सगळं तयार असं बघ. मिया काय सांगतोय सगळी कामा बायला करतली. मिया फक्त सेल्फी काढतलंय. अहो बघा तरी आहे का. हा आमच्या वेळेत आम्ही जत्रेत नाचा होतो गाय होतो आणि आत्ताची पोरं फक्त सेल्फी काढतात आणि रील करतात हो. आताचा जमाना बदलला सगळं शांती. तेव्हा आमचो प्रेमाचा जमाना होतो. आता काय तो मोबाईलचा आणि तो फोटोचा जमाना इल्ला असा. बरोबर सांगलात तुम्ही बाप्पा. तुमच्या जमान्यात तुम्ही आई फुल दे होते. आता आम्ही फिल्टर देतो. अगो फिल्टर देऊन काय तुझा पोट भरताना. जा आधी घराकडे लाडू वळू घे जा. म्या सुद्धा त्या बायलासारखी कामं करू. म्या तर जत्रेत डान्स स्पर्धेत भाग घेतलाय. काय सांगतोय काय डान्स स्पर्धेत पास करून दाखवतोय तो डान्स. बरोबर. हा मी मस्त आहे सर. ओहो. बघा बघा. माझी सासू तुझी मगर माझी होणारी हमसफर. I like your beauty, I like your fashion. तुझ्यावर थांबून माझी नजर. एक नंबर तुझी कंबर हाय छान शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घेते. एक नंबर तुझी कंबर हाय छान शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घेते. I'll get back to the start, the already start. Killing my eyes, the OG dancer. I love to the passion, to wild sensation, representing nation from the Grey Hazard. In the side, it's simple, that it is the side. It's just some more freaky, baby, million. It's to the diamond, diamond, to the side, the carbon, to the Grey Hazard. But I like it, like to the nose print, earring, eyelashes, bling, bling. I like the blush, and the lipstick, pink, pink. I love my figure, I love the figure. I jump up to the room, make me talk, king, king, king. जादू बंदर हा बंदर तुझं स्वाग ओजी ओजी हाय तुझी कंबर एक नंबर तुला शंभर शंभर पैकी एक नंबर तुझी कंबर हाय छान शेकी शेकी हाय किती सुंदर तुझं डिंपल जे पाहिजे ते घेते.
शालिनी येता 3 वर्सां पयलीं हॉस्टेलान गेल्लो जाता ताज येता घरा ओके बाये काय ऐकतोय गो मी शालिनी येतोय बरा झाला गो बाये खूप दिवस झाले पोरग्याक बघल्यार आता घरात गजाली गजाली तर अगं माधुरी ये गो आत ये काकी चहा हाडू तुका चहा हाडू वाज घेतोय पोर गुणाचा गो बाये चाय की चढता म्हाका बरोबर आणले था बाय खूप कशी घेऊन चल मुगो काय शांती देव होते का अगो शांती तुका ऐका दिला गो अगो गावात एक मोठी गजाल झाली असा काय ता कोण मेलो हो बायलांच्या गजाली ऐकून त्यांचं घोळ मेलो काय नाही तसं काय नाही अगो देजेचीच गजाल ता पूजा नको येता तुकारामाचा पोरग्या अगो ता मुगो पळून गेला या मुंबईच्या झिला वांगडा काय बाय या पोरांचा औशीच्या बापूच्या कानात तेल घालतो आणि पळतात अगो काय सांगतोय काय अगो आमच्या गावचा पोरी बघ आता असा कसा पळून गेला अगो काय सांगतले आजकालच्या पोरांक काय सांगतले बाय आजकालच्या पोरांची टकलीच पिल्लली असत अगो आमच्या शालिनी येता आज घरात म्हाका तर बाय खूपच भय दिसता गो हा मागाच बस त्याचंच टेन्शन झाला 3 वर्ष झाला तर हॉस्टेलात राहता खयचं पाणी बिणी लागला का काय माहिती का थंयचं नाही हो आमचं शालिनी तसं नाही असा म्हाका त्यांनी जाताना वचन घेतलेल्यान मी त्याच्याकडनं हा कसला वचन अहो म्हाका त्यांनी सांगल्यान की मी खूप अभ्यास करतलय हा. तुमचं मन राखतलय बरोबर तुम्ही केलेल्या स्वर्गतीनच लगीन करतलय आणि मुख्य म्हणजे कोणाच्या प्रेमात पडायचंय नाही हय मग आमचं शालिनी तसं नाही हो बरोबर, आमची बरोबर. नाळ शांती नाही आणि आलं. त्या प्रेमात पडला तर असे देशमुखच म्हणतात की प्रेमात पडलेला माणूस काय बी करू शकतो म्हणून माधुरी हो गिरा पण देव तुझा तोंड बरं तर ठेवते तोंड बन माझा आमच्या घरात कसला बातमी येला तर दोनही हसाचा आणि रडाचा दोन एकदम येता या माणसारखा यांचा घर अख्ख्या गावात फेमस असा की देशमुखांच्या घरात रोज नवो पिक्चर चाय घ्या काकी काकी बिया गेला हा चाय वा चाव तरी भारी लागतं मग शांती पर शिकला गो काम करू खय शिकला मी या केलेली हाडल्यान त्यांनी आगे बाई कोण तरी हिला दिसता रामा मी बघतोय बघ गो बाय बघ. कोणीला आगे बाई शालिनी कितीला 3 वर्षांनी ना कसला भारी दिसता मग शहरातला मुली कशा जागो मालिनी दारू कडे आणते का भितूर ये ग ताई बाप्पा इतक्या दिसांनी मिळाय तुमका हा शालिनी बाई बोल माझा किती वर्षाने भेटलाय का तुका बाई कसा असेल तू बरा असेल मा अगो माका सांगत गोळीची हवा वेगळी असेल की काय होय बाप्पा गोयची हवा वेगळी असा मी या हॉस्टेलात रावलोय पण माझं मन खडे गावातच आहे आणि खडेतलो पावसाचो वास आमच्या खळ्यातल्या मोगऱ्याचो वास थंय खंय मेळटा आता परत येला ना शालिनी दीदी फाल्यापासून आमची गजाली चालू अगो ता बरं असा गो पण काल काय जरा माहित आम्हा अगो काल आम्ही हॉटेलात गेलो तिकडं काही लोक म्हणत होती की देशमुखांचा पोरग्या घरात राहतला का जातला बाहेर कामा नाही ते माधुरी काकी आता घरात राहून एन्जॉय करतला बरोबर सांगल्यान गो पोरान अगो कितकी वर्सां झाली पोर माझा बाहेर असा माहित नाही का मजा करून हो आता तरी आमका शालिनीचा आजचा जेवण भेटला जेवण अगो तुका सांगतोय कालच माका माझ्या स्वप्नात घावणे येलेले अरे पप्पा तुमच्या स्वप्नात घावणे योग नाही होते तुमच्या बायलेची प्रेमाची पोळी काय होते हो मालिनी काय बोलते ते विचार करून बोल ह्या वयात सुद्धा बापूस तुझं स्वतः तरुण समजता मग हे काय अशी तुमची असली बायको असं तर स्वतः करून समजाक जाता तसे पण माझा वयूच काय असा 22 अगो शांती गावात एक मोठी गजाल चालू असा गणेश मंडळान फुगडी स्पर्धा ठेवल्या शालिनी तू बी भाग घेतले काय गो अगो तू नाचांक गेलंय ना ती सगळी पोरं नाचांक येतली गो होय काकी यंदा मीच जिंकतलोय पण माझी एक अट असा माका फुगडी म्हज्या आईन शिकोवंक वई अगो मी आज शिकयतोय मग तुका फुगडी
आमच्या जमान्यात आम्ही इतक्यो फुगड्यो घातल्यो म्हणून सांगू जमिनीवरली माती उठावती. हो आणि मग शांते नाचा नाचा मातीयन म्हणा होता. काय हो तुम्ही उगी राहत नाही तर निघताना उसा मिळायचा ना. काय दुसरं नाही अरे देवा. बरं का त्या शांते जातोय मी आता. आणि हा उद्या देवळात आरतीचा कार्यक्रम असा. बाबू भट्टाचं खास आमंत्रण असा. होय, होय. सगळ्यांनी येऊ गोया. हा येतो ना तर आता बाई घरात जाग इल्ली असा. बरं हा जातोय मी. मला या तुम्ही. आणि पोरा हे बघ तुका बाहेर कितक्या बी बरं दिसून ये पण हयसरची मजा आणखी खैसरच नाही. काय गो होय गे आई तुमचा आशीर्वाद असा म्हणून सगळे सुख असा. पाया पडता. बरा जा हे जागो मालिनी तू सुद्धा पाया पडायच्या. बाप्पा. बरा जा. हा मोगाची सरी गत मोगाची सरी गत मोगाची सोयरी गत मोग उडून नाचता रमेश हसता खेळता जग सगळं फुलता. मोगाची सोयरी गत मोग उडून नाचता रमेश हसता खेळता जग सगळं फुलता. शालिनी दीदीला आणि काय बरा वाटला पण मी हा एक बी रील काढला नाही. माझा सगळा फॉलोवर वाईट वाटत घेणार. चल आता रील काढूया. काय करत होते का तू. अरे बाप्पा आल्यात तुम्ही. हा बघ मी हा एक रील काढलाय. काय बघू. हॅलो काय झालं ग कुठे चालला तुम्ही. बाणावर चालला. बरं बरं थांब मी आपण येतोय. फोन इला आणि गेला आता. हे शांते वाईट चहा वाढतो मग नको पाणीच घेऊन ये. उद्या बाबा काय बातमी येते मित्रा. आम्ही बाहेरच्या चर्चापासून दूर राहतो. घ्या हो पाणी. शांते आज शालिनीचा तोंड बघून माझ बरा दिसला. 3 वर्षांनी करायला ना आता घर कसा भरलेला सारखा वाटता. पण आता त्याच्या लग्नाचं बघून होया. आता त्याच्या लग्नाचं वय झालं. हो अगो पण पोरगो म्हणून मी बघू म्हणू ना बेटा मयो. अगो आमचा देशमुखाचा घराणा असा सांभाळून घेऊ माया त्यांनी. तसा मी आता भोळवीक सांगून ठेवलंय गो. आओ भळवी नाही हो जुळवी. तासता जुळवी मी आता का सांगून ठेवलंय. पण आडेकडे पोरगो पोरं असं त्याला कळय म्हणून आमका सांगतो ना तो आमका. हो हो बरा केलात तुम्ही. आणि मग आमच्या मालिनीचं बघू होया. हा अगो मालिनी तसा आमचा हुशार पण त्याच्या हातात काय फोन लागला ना फक्त फोन हातात घुसून असते का नाचते काय काय करत. आणि मग ते पोर त्यांच्या पाठीक लागतात. हेंका काय कळणार नाही. हो. आणि मग ही पोरा सगळी त्यांच्या बरोबर मोबाईलवरती बोलतात हो. अगो एकदम बरोबर बोललेस ती. अगो आमच्या गावाचे पोरगे तर काय करतात नाही आणि गावाचे पोरगे त्यांचा फसवून घेऊन जातात. होय, आता उभी राहून जावाचा नाही. हो. बाईच धीर करून तो सुद्धा राग करूच्या आधी त्यांना समजावू होया. एकदम बरोबर बोललीस ती. पण तू सुद्धा जरा वाईस लक्ष ठेव मोबाईल कितकं वापरता तो. होय होय होय. अरे देशमुख मानव असा
सांगता मग आता लग्नाचा आणि स्वर्गतीचा बोलताना आपला कमिशनचा बोलताना नाही तर तू. नमस्कार सरपंच. नमस्कार बाबा यात हो, एक मोठी बातमी घेऊन येलोय. काय सांग स्वर्गात घेऊन येलोय. काय सांगताय का अरे तू तर आमच्या गावचा रेडिओ मरे काय घरून फिरत असत आणि मग काय खबर घेऊन येलो अरे सरपंच, खूप दिवसांनी गावलो ना आपण. अख्ख्या गावच्या गजाली घेऊन येलो. तुका बोल स्वर्गतीचं आणि जत्रेचं पण. तुका बोल मोठी बातमी आणली. तुका बघून वाईट बरा दिसला. ये बस आम्ही गजाली करूया. सांग काय आणलं आता बस. भाऊजी चाय आणू का थोडी? चालेल. अहो सरपंच, आजकालची पोरं काय म्हणतात, आता रील, उद्या मग फेसबुक, परवा इंस्टाग्राम, सर्व पोरांनी डोके फिरवले. एकदम बरोबर बोललेस त्या. आता आमच्या मालिनी पण एकदम तसाच मग असं जत्रेची तयारी करतो काय दिली. अहो सरपंच, पंचायती लोकांचं पावसाचा जो अंदाज हा चुकला मरे. काय सांगते का माटा सुद्धा घातलं ना. होय का आणि पाऊस त्यांना येता ना. होय तर पण तरी सुद्धा आमच्या गावची जी सेल्फी ग्रुपाची महिला ती बसले बाबा इकडं झाडू इकतं, चक्र इकतं, नवरे इकतं. आणि एक मनुजा आपल्या आवळ्याचा लोणचा घेऊन बसला अरे इकडं. काय सांगताय का मग हे. मनीच्याचं आवाजाचं लोणचं म्हणजे एकदम भारीच लागतंय ना. होय. आणि आमच्या गावात जत्रा म्हणजे काय मजाच मजा रे का. होय. अरे आमच्या गावात तेव्हा ढोल ताशे होते आणि आजकालचे पोरं काय करतोय मोबाईल घेतोय आणि रील्स बनवत असतं. अरे मी ऐकलंय की शालिनीला म्हणून घरा. बरोबर ऐकलंस त्या. तू का सगळा कळटा मला गावचा. जरा भाऊजी वाईट चाय घ्या. घ्या चाय घ्या. घ्या गरम असेल काय घेते का हात धरून आपण. घ्या. आणि मग काय खबर घेऊन येलात. अहो, तुम्ही काय सोयरीगत घेऊन येलं. तुम्ही सांगले होतात ना शालिनी सोयरीगत होय म्हणून. हो बघलंय ना. बघले का. कसं पोरगा असा? अहो पोरगो गोंयचो असा, चिकांग भायर येतो, घराणा पण बरो असा. तुम्ही पण ओळखत घेऊ त्यांना. आम्ही ओळखतो. अहो आपल्या मंगल्याचो पोर. मंगलो ओळखले. कोण रे मंगलो. तुमचा लहानपणीचा मित्र. मंगलो शालिनी सगळं लहानपणी खेळत होते बघ गोयात गेले ते. अरे हा मंगलो अरे बियाचं त्याच्या चढ्या सायकल चालवा शिकवल्या. म्हणजे ते जानकीचं पोर? अगदी बरोबर. अरे मग त्या मंग्याक बोलवून घे बरं एकदा. मंग्याचा राव दे. शेखर बाहेर त्याला पहिले बोलून गेलो. अहो काय हो तुम्ही बाहेर किरा घेऊन येते बोला येते का बरं तिथून? शेखर. अरे हो शेखर. नमस्कार काका. नमस्कार काकू. पाया पडता. नमस्कार. संस्कार खरे असत ना पोरा आणि रूपानंही बरो असा. हो परदेशात राहिलो पण गावची काय संस्कृती विसरा नाही. फक्त बूट घालून येलो घरात. होय काका, परदेशात राहिलो म्हणून किती झालंय. हांव आमचे संस्कार आणि परंपरा अजून विसरू ना. आमचं जानकी कसा असा रे? अरे आई रे तुझी. जानकी आणि मंगलदास. काय रे जुळवी कसं असं मंगलो काय खबर असेल का ना. म्हाका एका खबर ना रे बाबा. कितें सांगू तुमका, 8 वर्सां जाली आई बाबा एका कार ऍक्सिडेंटान वारली. अरे काय सांगताय काय. रडा नको पोरा, रडा नको. परमेश्वराक वया ना त्याच जाता. वाईट झालं रे बाबा. होय, म्हणून तर हांव गावाक परत येयलो आणि म्हाका मागीर आमच्या जुळी काका मेळ्ळे. ह्या गावाची म्हाका खूब आठवण आसा आणि माझ्या आई वडिलांचो आशिर्वाद आसा म्हणून हांव परत येयलो. काका म्हाका हांगा घेवन आयले. लहानपणी हांव खेळटालो हांगा. ते तुमचें आंगण, ती फाटली शेतां सगळें खबर आसा. पूण आज आई बाबा ना. अरे असं काय म्हणतो. आम्ही पण तुझे आई बाबा सारखेच बरे. वाईट वाटून नको घेऊ सांग. हय, म्हणून हांवें काकाक म्हटलें आतां म्हाका वेळ काडनासतना बेगीन लग्न जावपाक जाय. पूण म्हाका ते शहरांतले चलयो नाका. म्हाका एक सुंदर सुशील संस्कारीत गांवचे भुरगे जाय. काकान पटकन म्हटलें आमचे शालिनी आसा न्हू. आणि म्हाका हांगा घेवन येले. सॉरी हांव तुमकां सांगनासतना येलो.
अरे तसं काय ना बरं केलंस बाबा इलास तू हांगासर आणि आमकां सुद्धा शाळेने एक पोरगो बघूचोच होतो. होय हो जुळी बरा केलात तुम्ही आता यावेळेस नक्की कमिशन तुमका बघा. असं नाही होय तुमच्या शाळेने किती बरा पण आता शिकला पण बरा आणि गुण पण बरे आणि हो काय हो पण सुद्धा बरा घराणा पण एक नंबर तेव्हा चोगली म्हणपाची जोडी. हा बाबा समजलं आमका कमिशनाचा वास येता. असं नाही हो आमचा नशीब मोठा म्हणून गावातलं जो सैनिकाती जुळतं तर सगळंच होतं. काकी शालिनी करायचा तर ना शालिनी वायट बाहेर गेला. हां बाहेर गेला तर बरें हांव फाल्यां मेळपाक येता ताका. आज मातसो गांव भोंवता आनी ल्हानपणीच्यो सगळ्यो आठवणी ताज्यो करता. होय होय होय. बरें येता हांव. बरं तर बोला तुका बघून वायस बरा दिसला यो फाल्यां या तू. बरें येता. बरं तर सांग मी पण येतो कशाक सांगून. ये बरा ये हा सरपंच लगीन जुळा तर आमकां विसरू नका. हा रे तू आणि तुझा कमिशनाचा. बघलात मा पोरं लगेच मोठी होतात कशी ती. तुमची पोरं शिकत म्हणून बाहेर जातात आणि मोठी होऊन येतात घरात. एकदम बरोबर बोललेस ती. आमचा शालिनी पण केव्हा मोठा झाला काय कळलाच नाही. आता असं वाटतं कालच असा तो आमच्या अंगणात खेळत होता पडा होता रडा होता. आता काय म्हणजे तिचं लगीन जातला दुसऱ्यांच्या घरा वयतला आणि मग आम्हीच आणि तो सागर सुद्धा बरोबरच असेल. अहो कोण सागर? अगं आताच मला तो जुळी बरोबर गेलो तो. अहो तो शेखर हो सागर नाही. नाही गो सागर बोललेला आता. अहो शेखर हो. हा असं काय असं. तुम्ही जाते मी जाते. अगं थांब गो कुठे जायली. मोगाची सोयरीगत मोग उडून नाचता रमेश हसता खेळता जग सगळं फुलता. मोगाची सोयरीगत मोग उडून नाचता रमेश हसता खेळता जग सगळं फुलता. चपला घालून खोईला बेस्ट. आम्ही खोया खबर आम्हाला घरात असा हॉस्टेलात ना. कवळे कवळे कोण हेच कर रे. मावाडो तुझो म्हाका कितें विचारताय पण लायट ना दिसता हांगा. अरे मेल्या चष्मा काढ तुझो लायट ना खंय. अरे पूण मेघांकर होच एड्रेस दिल्लो होच आसतलो. आणि एक तू काय घोळ घालचो ना कळ्ळें मरे. आमी कित्याक गेल्या हांगासर पूल बांदपाक. कित्याक गेल्या पूल बांदपाक. व्हेरी गुड. अरे म्हाका सगळें खबर आसा आमी हांगासर पूल बांदपाक येयला. तुज्या मोगाचो न्हू खरो पूल. गव्हर्मेंटान हो कॉन्ट्रॅक्ट तुज्या कंपनीक दिला म्हणून आमी हांगा येयल्या. खबर आसा शाबास रे? शाबास. पूण घरात कोण ना काय कितें रे. कित्याक ना ए घरान कितें घरान खंय ना आमी गोंयान येयला. आमी गोंया खबर आहा मरे मालवणा आसा मालवणा. हांगा कोंकणी चलना. मालवणी उलयता हांगर मालवणी. काय घोव येता तुज्या मोगाक लागून आतां मालवणी शिकची पडली. शिक मरे मातसो. हे रमेश तुज्या मोगाक लागून कितें कितें करता उगडच धर. अरे हे दवरे बोरोन दवर. आगे बाये कोण तुम्ही? आम्ही सरपंचाक मेळूंक येयल्या ना ते घरान. असत बोलयताय तांकां. अहो वायस हडे यार. अरे राव रे ही कोण रे तुजी सासूमाय. अरे पूण राव रे आमकां बी अशेंच उलयचें पडटलें रे. हडे तडे थंयसर मिया तिया हासता पळय खंय तरी बसला ते. हे बहुते बरें आसतले. ते सोड ओके पळया काय तुलो नाका. सरपंच खंय पावले काय. हे काय झाला रे कोण तुम्ही काय होया तुमका. आम्ही झेन कंपनी कन्स्ट्रक्शनचे अधिकारी. हा. हांव रमेश वचय. मग काल आम्ही फोनार बोलले. आता याद दिली म्हाका. नमस्कार बोला ना. नमस्कार नमस्कार नमस्कार. ए सासूपय पाया पड.
हांव कित्याक पांया पडों तुका वगीत तूं पांया पड चल तूं पांया पड पांया पड पाया पडटा पाया पडटा असं काय तुका मरे मोद मारला मोद पळय मरे राव अगो हांव खंयचे कोर हे अगो शांते म्हाका तुका सांगा विचारलंय अगो तो आमच्या गावाचा पूल बांधूचं काम चालू असा ना त्याचे काम सरकारान ह्यांच्या कंपनीत दिल्ले असा हय रमेशाची कंपनीत या व्हडलो मनीस तो हा हा बराच मोठा काम करतले दिसताय बरं न्हू वायट चाय हाडू हाड नाका चा बीन काय नाका तारो सुटला मरे तो काय त्याने ओढत ओढत हाडलाय कितें चाव नाका अगो शांते मी आता तुका सांगा विचारलंय अगो आमच्या गावात काय गेस्ट हाऊस नाही काय रावाची काय सोय नाही ना म्हणून काय क्या करतलंय हे दोघे आता हयसरच रावतले हय हय म्हणजे आमच्या घरात हय गो अगो आम्ही सरपंच असे गावचो 2 दीस रावूनच ते आमका आणि म्हणजे पाहुणे म्हणजे काय देवाचाच रूप असता नाही का हो वायट हडे वायट अगो खंय वरते कोणशाक ते पाहुणे बिवणे असतात मग घरात अहो आमच्या घरात 2 वाढलेली पोरं असत मा हा आणि हयसर खंय रावतले अगो रावान दे का 2 दिवस तांका मी सरपंच असे गावचो आणि हांगा रावाची काय सोय नाही म्हणून तांका हय ढळचे पडले काय हो आणखी कुठेतरी करा त्यांची सोय इथे नको नको ग रावादी तांका 2 दिवस रमेश कितें तरी गडबड आसा अरे म्हाका दिसता ती आमच्याच बद्दल उलयता रे म्हाका दिसता तुजी सासूमाय आमकां खोड मारून धांवडटा पळय अगो रावा दे गा अगो 2 दिवसाची गोष्ट असा थोड्याच दिवसाची गोष्ट असा पूल बांधूचं काम झालं की मग वयतले ते अहो आमच्या घरात 2 वाढलेली पोरं असत मा आणि काल तर माधुरी काय बोलान गेला माहिती असा ना तुमका अगो होय गो माहिती असा गो मी आपण होतच तेव्हा पण बघ गो त्या पोरांक दिसा काय छान असा कपड्यावरून तरी वळताय की बऱ्या घरचे पोरगे असतात म्हणून कपडे बिपडे काय बरे घातले पळय बघा तुम्ही काय ना मग आम्ही बघतो काय ता तुमका कितें त्रास जाता आमचो जाल्यार आमी भायर रावपाची वेवस्था करता यो रे आमी या यो यो भायर खंय रे हांगा सगळे गोटे हा गोटे दितलोय अरे यो रे तू हांव वता यो हो थांबा थांबा हा राहा तुम्ही हयसर हा रावा रावा 2 दिवस तरी रावतले आणि पाहुणे म्हणजे काय देवाचाच रूप असताना आणि तुम्ही तर आमच्याच गावचा पूल बांधूचं काम करतात हय बेस्ट जाले बेस्ट जाले हय थँक्यू तुमका आमचो कांयच त्रास जावचो ना हेची आमी गॅरंटी दिता हय आमचो तुमकां काहीच त्रास जायचो ना सारके काय त्रास जावचो ना बाप्पा मोरया हय मोरया कितें अरे आम्ही गोयचे मरे बाप्पा म्हटले की मोरया म्हणचे पडटा विचार या भुरग्याक गणपती बाप्पा गणपती बाप्पा गणपती बाप्पा गणपती बाप्पा आणि जाऊन बरेच ऐकू आणि जाऊन आई प्रसाद घे घे गणपती पाहिलं असं दिसता तुम्ही हांगा आम्ही अरे हा मी तुका थांबा विचारलंय हो सुरेश हा रमेश रमेश अगो हो रमेश ही मोठी कंपनी असा आणि त्या पूल बांधूचं काम करताना सरकारान ह्यांचा करून दिला असा आणि हो तुझं नाव काय रे पंढरी ए काय हो म्हणतो जय जय हा जय हा तू काय काम करते रे कंपनीत मी सुद्धा या कंपनीचा कर्मचारी असय नको तुझी बी तुझ्या त्रास देऊ नकोस तुझ्या बाबा कोकणीच बोल मालवणी बोल काही त्रास नको घेऊ हा बरे अहो आमची पोरगी मोठी शालिनी आणि आणखी एक असा मालिनी हा हो आणि चालू आणि वर रमेश आणि तसं होत जय कळलं का तुमका जागो तुमका रूम दाखव त्यांचं होय आता मी यांची खोली साफ करते या हा. सगळं रॉंगबाट घाललेलं असतं ना हो, खोलीत. जा. घ्या, व प्रसाद धरा खावा तुम्ही बरं चला थांबा थोड्या वेळाने मी पण येतोय चालू बघून घ्या यांना काय वया काय नको ता अगो थांबो शांते वर तो जाऊ माया तुमचा हात बसू नका गाव रे हे रोमाट खोलीन आमकां आम्ही रोमाट खोलीन रावपाचे आम्ही रोमाट वाजवया भितर बसून रमेश हो तुका सांगलेलं मरे तरी तू हांगा आयलो जय तू बी तुका कळलं सांगपा हांव कितें सांगू तूं सांग आगो ते आमी कंपनीसून येयल्या ते पुलाचो कॉन्ट्रॅक्ट सरकारान आमकां दिला बाबांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हाका दिल्या म्हणून आमी हांगा येयल्या पूल बांदपाक अरे पूण तू कित्याक येयला रे म्हजी लायफ पिड्ड्यार करपाक अगो तुजी लायफ कित्याक पिड्ड्यार करतले गो आमी एकामेकाचेर मोग करता म्हणून कोणाक सांगचें न्हू तूं म्हाका वळखना हांव तुका वळखना
तू म्हाका वळखना हांव तुका अशें आमी आगोया. अरे पूण तू कित्याक येता? तू चल हांगाच्यान. अरे गावात तुमचं कितें भोबाळ मारता हांगा ती रोमाट रोमाट घेऊन भितर गेला वाजत भायर येतली उगी ना. ए शालिनी सांग. ए सांग रे बाबा तेका कितें सांगूंक जाय तें बेगीन सांगा. सांग म्हणटा हय. हे पळय शालिनी, तुवें तुज्या आईक वचन दिला तें वचन तू पाळ. म्हणजे ती सांगता त्या चल्या कडेन तुका जर ती लग्न जा म्हणटा त्या चेड्या कडेन तू लग्न जा. तें वचन आईचें तू पाळ आनी म्हाजें वचन हांव पाळटा. अरे पूण तू कित्याक येयला रे हांगा? हांव म्हाजें वचन पाळपाक येयला. तुझे वचन ते आनी कसले आनी कोणाक दिला तुवें वचन अगं, तें? म्हाका दिला वचन म्हाका दिला. आनी कोणाक वचन दिला तें इम्पॉर्टंट ना. म्हाजें वचन अशें आसा की जर तुका हांव मोग करून मेळचो ना जाल्यार हांव सैरीगत तरी करून मेळटलो. म्हणजे रे म्हणजे हांवें तुज्या आई बाबाक मनयलो जाल्यार आणि ती सोयरीगती लगीन करपाक रेडी झाली जाल्यार कितें करया सांग. तुम्ही दोघूय मरे पिशे जाल्या. हे शक्यच ना. कित्याक शक्य ना? आनी आमी शक्य करून दाखयलो जाल्यार चॅलेंज पोया रे. चॅलेंज हा चॅलेंज. ए जय चॅलेंज कर, कट कर, चॅलेंज कट कर, बेगीन कट कर. आणि हाऊ जय नाईस टू मीट यू. आणि हा शालिनी आणि ही माझी बहीण मालिनी. ये ग मालिनी. कोण गो हे शालिनी दीदी? अगो हे दोघूय मुगो आमच्या गावचो पूल बांदून येयलोय आणि बाबान तिच्या रव्याची सोय आमच्याकडे केली. आमचेकडे रवा अशी काय रे बाबा आमचे? अगो सरपंच ते तिंका असे करूचे पडटा. तर वचन हय मी आज तो जय तुला भेटून खुशी भासली वाचली. हा पुरे झाली तुझी मराठी. हा खुशी झाली तर. तुका बी कोंकणी येता? मी आणि दीदी सावंतवाडी शिकलो पण गोयची भाषा येता आमकां. कोंकणी येता. कितें मानवानी उलय म्हणटाय? तुझं नाव जय आणि याचं नाव काय? माझे नाव रमेश. कंपनी ही जी पूल बांधता ती माझीच कंपनी, आमचाच कॉन्ट्रॅक्ट तो. ओ मालक मरे तू. हय हय हे मालक मालक ए पण या घरात मालक मिया कळा मरे तुका? कळला. ही आई बाबा अजून रॉंगबाड वाजत आली काय नाही. ए शालू माझ्या पावड्याक घेऊन गेला भितर. येता येता ये यो. चल ये रे तुझे बॅग घ्यान यो. हे धाकटे मरे सगळ्याच्या माथ्यार आसा. हा अशी गजाल आसा तर. दीदीक म्हटला म्हाका काय आयकूंक येवनाय. रमेश तर तसो बरो दिसता आनी दीदीकूय खूब आवडटा दिसता. आता म्हाकाच हेंचो कांय तरी करूचा लागताला. यांची प्रेमाची सोरगत म्हाकाच करूची लागता दिसता. मोगाची सरीगत मोगाची सोयरीगत मोग उडून नाचता. रमेश जे हसता खेळता जग सगळं फुलता. मोगाची सोयरीगत मोग उडून नाचता. रमेश जे हसता खेळता जग सगळं फुलता. 2 अंकी धमाल सुपरफास्ट कोकणी कॉमेडी नाटक विथ मालवणी तडका. मोगाची सैरीगत. भाग घेवपी कलाकार बाबा अमोक सुभाष नाईक परोळेकर, शांता दक्षता दिलराज कलंगुटकर, रमेश रुपेश सुभाष नाईक परोळेकर, टेमी भूषण देवानंद शिरोडकर, जय अनंत जनार्दन बनावलीकर, शालिनी सिद्धी रुपेश नाईक परोळेकर, जोवी काका गुरुनाथ रजनीकांत शिरोडकर, माधुरी रीमा राजन शिरोडकर, मालिनी आसना हिरेंद्र नाईक परोळेकर, मेघा प्रिया दयानंद कांदोळकर, शेखर अनिकेत कृष्णनाथ बाणावलीकर, बुवा ज्ञानेश्वर अमृत कालांगुटकर. रंगमंच आणि वेशभूषा नाटेकर कलाभंडार म्हापसा गोवा. आवाज आणि उजवाण योजन मुकेश आश्वेकर नेरूल. पार्श्वसंगीत मानसी अमोक नाईक परोळेकर. विशेष आभार सौभाग्यवती सपना श्रीराम सामंत आणि गौतम शिरोडकर. तर नाईक समाज कांदोळी तुमच्या मुखार खेळता 2 अंकी धम्माल विनोदी कोकणी नाटक विथ मालवणी तडका आणि श्री अनंत जनार्दन बनावलीकर हेणी बरयल्ले आणि बसयल्ले मोगाची
सैरीगत मोगाची सैरीगत मोगाची सैरीगत रमेश शालिनीचो मोग गावात सगळ्याक बोलता मोगाची सैरी करता मोग हॅलो आणि कळवणी फाल्यां ह्याच रंगमंचाचेर ब्राह्मण आणि दैवेद्य ब्राह्मण समाजातर्फे नाटक सादर जातले. नाटकाचें नांव जावन आसा बायल नट्टा घोव रट्टा. बायल नट्टा घोव रट्टा. तशेंच परवा वैश्य समाजातर्फे नाटक सादर जातले. ह्याच रंगमंचाचेर सांजचे 10:30 वरांचेर नांव जावन आसा शेजारी शेजारी. मागता सगळ्या रसीक प्रेक्षकांक आयज जशी गर्दी केल्या तशीच दोनूय नाटकां करची. देव बरें करूं. नाटकाचो दुसरो अंक रोखडोच सुरू. देव बरें करूं. रमेश 8 दीस जाले हांगा येवन सगळें सामकें चल्लां. म्हाका दिसता जातलें तुजें काम. काम कसलें काम रे? आनी तुका उगडास आसा मरे बाबा काल कितें म्हणटालो तो? बाबा ते जात्रेचो रे, जात्रेचें सांगतालो ते रे. आनी जात्रेचे न्हू रे तो रे कोण तो शेखर काय कोण तो जुळवी काकान सोयरीकच हाडल्या काय मरे मालिनी त्याच्या बद्दल रे. तो मरे अरे तो खंय तो बाबाचो फ्रेंडाचो चेडो. तेजे आसूं दी रे, तेजे हांव पळयता. तूं फक्त मरे आई बाबाक इम्प्रेस कर. बाकीचे सगळे हांव पळयता. तूं पळयता कितें पळयता? अरे माझे कडेन प्लॅन आसा रे, तूं टेन्शन घेयनाका. बरें, बरें. हांव करता तुजी लगीन. पूण एक मात हांव लायता तुजें लगीन. हा पूण एक मात पडले बांगडी करनाका कळ्ळें मरे. ना रे नाका रे लगीन. लगीन पोरगी काम नोकरी सगळें मेळटलें. हे लगीन पुरगी काम सगळें मेळटा लागेल मरे. नमस्कार. लगीन पोरगी काम नोकरी सगळें मेळटलें. सगळें मेळटलें. ही हो जुळवी काका न्हू मरे. हा, तुम्ही जुळली काका? नाही नाही ह्या जुळवी नाही. म्हाका म्हणटात ज्ञानेश्वर बुवा. हा. आमचो पोपट भविष्य सांगता. ज्ञान भविष्यकाळ. हे हो जुळवी काका न्हू हो भविष्यकार. हेजो पोपट खंय भविष्य सांगता. हय पोपट भविष्य. अरे पण पिंजरो खाली आसा मरे. पोपट काय भितर आसा? नाही नाही भितर नाही तो गेलो तो उडवून गेलो. पण म्या पत्ते बघून सगळं काय सांगतोय. हे हो पत्ते बघून सगळें सांगता का मरे. हे नाडी हिंगा हे इथे बांगडीत पडपाचें ना. हे चल तू आमकां तुजेर विश्वास ना. चल वच वच. काय बोलतात दादा तुम्ही? भविष्याचे तुमचा विश्वास नाही. नाही. मी सांगता त्याच होटल आहे. आमचं भविष्य कधीच खोटं होटलं नाही. फोट खंयचे फोट घालून धांवडून कहो दिसता. ए बाबा तू चल. आमकां पयलीं टेन्शन आसा. ह्याचंच ना लगीन करूचं असा जातलाय. नक्की जातलाय. हेका रे कशें कळ्ळें? हे तुमकां कशें कळ्ळें बाबा म्हाजेच लगीन म्हणून? पोपट नसलं तर काय झाला. म्या पत्ते बघून सगळं काय सांगतोय. ते खंय मरे. हे रमी ओडपाक हाडले हांगा कॅट घेवन येयला. हेच तर खरं जादू असा. काय बघू एक पत्त. हांव कितें तुजो पोपट जावन पत्ते काढू? एका सांग एका जाय भविष्य. काय रे बाबा. तू मिक्स करतो मी मिक्स करते सांग. घे. वा काय पत्ते असा. पत्तेचे चार्ट दितलो दिसता. क्लोज घेवपाचो टायम जाला. येयलो मरे फाल्यांचे कल्याण दिता क्लोज. हाडला मरे चार्ट. सांग. भविष्य एकदम उज्ज्वल असा. ज्या पोरीचेर तुझं प्रेम असा ते हैसरत असा. आणि
फुडल्या दिवाळेक लगीन दिसता. जय लगीन खंय मरे? अरे चड नाचो नाका हे मरे कितें सांगता आणि यांच्याकडे मरे पोपट सुद्धा ना मागीर काय सांगते पोपट नसलं तर काय झाला मी सांगता त्याच खरा लगीन होतालाच. लगीन होतालाच खंय मरे? बाबा थँक्यू हा थँक्यू. तसाच तू मी ज्ञानेश्वर बुवा मी सांगताय त्याच हॉटेल आहे. या तुम्ही आता या येते मी या या या. मी काय म्हणतोय माझी दक्षिणा नाहीतर भविष्यवाणी खरी जावची ना. हे भविष्यवाणी खरी जावची ना खंय? दी तेका 500 दी. 500 किती लागले इकडे पोपट सुद्धा ना 500 देऊ. अरे दी रे तुका कित्याक बापटाचे टेन्शन दी तू. ये 500 मेसता मला विश्वास ना. काय 500 येतय मी बरं. आणि तुमचा पिंजरा उडला आता पोपट घालून फिरा त्याच्यात नाडले तरी आमका जाण्या मरे 500 रुपया देऊ लागले तू. अरे असू रे ती 500चे म्हणे फाल्यां नंबर नाही तिने पत्ती दिल्या तुका मोडकू नाही मोडकू फाल्यां तुका डबल मेळटले. काय पत्ती दिल्या? सरपंच ओ सरपंच होय अपय आणि एक तो भविष्यकाळ ह्याचो बी पोपट ना. चल विचार चल. तुम्ही कोण? हे या गावची लाईफलाईन असं मी नाही तर या गावचं काय हालचाय ना. हो ब्रह्मदेव दिसता रे. अरे ब्रह्मदेव नाही रे मी जुळवी काका सगळे गावची सोयरी गती मीच करतोय. अरे मस्त जुळवी बाबा जुळवी काका. हय मला जुळवी काका. अरे आम्ही तुमका स्वतःले बरे झाले येले ते. काका मका केव्याक सोदी होतात रे काय तुमचं लगीन करूचं असा. या बघ आता एक सोयरी गत करपाक 25,000 घेताय मी कमिशन. बाबा बाबा माझी न्हू हेजी सैरिगत करपाक हेजी एका वय एका होई. कसं चेडू आहे तुका. अरे सैरिगत ते बरे आसा रे पण म्हाका कशें कळटलें हेणी पयलीं सैरिगत केला ती. अरे बाबा जुळवी काका ते धावान फेमस सगळ्यांची सैरिगत हेच करलायता. मग अख्ख्या कोणायक विचार अख्ख्या गावात सगळे ना मजेत घेतले की सगळे सोयरी गती मीच करताय म्हणून. अरे पूण आता कितें करताय लेटेस्ट कितें केलाय कितें आसा प्रूफ आसा. केला तो रे शालिनीक सोयरीगत हाडले ते मीच हाडलो. भुरगो बरो असो. भुरगो बरो आसा तो बरो आसा पूण कोण तो भुरगो? नाव गाव कोण? त्याचे नाव शेखर खंयचो तो. आणि तो काम कितें करता. अरे तो भायर आसता बरें ना आनी पगार बी बरो आसा हा तेका. आणि हे सगळे तुमका कोणी सांगल्या? कोणी म्हणचे शेखरा. आणि तुम्ही विश्वास दवरले. अरे त्याचा तुका काय एका वय बरे बाया एका. मी करताय त्याचं काम. पूण म्हाका सांग ह्या गांवांत बरी सुंदर चेडवां आसा 8 दीस जाले भोंवता कोणूच दिसूंक ना. अरे असं खूप असत तुका कसला हे बघ आली. ही अरे ही मातशी व्हडली कशी दिसना. अरे ही नाही रे ही माझी बाय. अरे बाबा इतकी बाय वाचलो तू मेल्या. हय सामको. काय हो कुठे होतात तुम्ही? अख्खा गाव शोधले मी या तुमका आणि तुम्ही हडे आसात. अगो हडे नाही तर खंय आसतलो. आमकां कमिशन हया का नाका हया. सरपंचाक मग लोकण मेळो ना. सरपंच मेळव ना मा घरात किती येऊ ना. असं रे बघ्या आमकां कमिशन हया का नाका. मग त्यांका सोयरी होतो पोरगी होई. दोघांकू होई. दोगांय पण होतो ह्या गेला वायट टी शर्ट घालून तो जय तेका होई. म्हाका दिसता मरे ही दोगांय कितें घांगड हा कितें कुसूर करता मरे. म्हाका अशेंच दिसता कितें तरी हा पूण आमच्याच बद्दल उलयता हे मात शिवर हा. म्हाका दिसता तुका मरे तुजी विकेट उडयता ती. चला मी या सांगतो आज हे लोक काय म्हणतात तुमका माहित आहे? काय ता. अहो ती म्हणतात तापोर एकदम बरं असत आणि देशमुखान शालीचा लगीन रमेशा वांगडाच ठरवलंय. तो काय म्हणताय का असं पण म्हणलं. तो श्रीमंत असत. अगो असं झाला तर आमचं कमिशन कसं मिळतला. अहो तास तर मी तुमका सांगतोय की देशमुखाच्या घरापासून जावं होते पोऱ्या. पण ते कसे जातले. म्हाका दिसता मरे ही कितें तरी प्लॅनिंग करता. अरे करू नी रे आम्ही प्लॅन बी करूया. बी फॉर बॉल हा बी. मी सांगतो आजकालची पोरं भुता पियातात. म्हणता म्हणा काय शकतं मी बोलतोय. नाही हो तुम्ही जावं घरा. का काय तर मी बघतोय. मी त्यांना सांगतोय हैसर भुता येतात म्हणून.
अमावशे अगो पण आम्हाला फाल्यां आसा ताच तर उद्या ही पोरं भिवून गायब. तुम्ही सुद्धा उद्या त्यांना तसाच सांगायचा काय. अहो, काय तर एक नंबर आयडिया. हा काय ती गुणाची बायल माझी. जुळवी करता तरी कितें रे उडक्यो मारता बरी कसले. अरे तेजे पुडयान खंय वाघोडी घुसल्यान चावली. अहो, पुरं करा आता. रॉंग जाग्यार. चला कामाक लागूया. बरोबर येतोय मी. बरं रे पोरांनो अरे येतोय मी. आणि माझ्या का तुका पैसे जाय आता देतो. फाल्या दिता. बरं तर फाल्यां येतोय मी. अरे ए जुळव्या राम रे. गेले यो गेले ते. तर कसं काय चाललंय तुमचं सगळं काम. बेस्ट फुल रेडी असा. का आम्ही बघतो की तुमचं काम एकदम मस्तच, पण रावपाची सोय कशी काय. रोपाची सोय तर त्या होली मस्त. सरपंचाच्या घरात आमका काहीच त्रास ना. होय ता तर असत, पण तरी सुद्धा काय लागलं तर सांगा माका. आमका काय ना गरज. वी आर व्हेरी हॅपी हिअर. वा ऐकून बरा दिसला, पण थोडा सांभाळून राहा. उद्या अमावस्या असा. अमावस्या किरे हांगा जात्रा असता पोटाक या रे. जात्रा तुमका काहीच माहित नाही. सरपंचान तुमका काहीच सांगू नाही. ना कितें आसता रे. आमका तर सरपंचान काय सांगना कितें असता. अरे बाबा नो अमावस्येक हायसर भुता भायर सरतात. भुता उता खंय मरे. हे काय भुता बिता कोण नसता रे. ही काकी फकाणा करता रे. नाही नाही खरं हाय. तुम्ही या रावच्या खोलीत शांतीच्या साक्षीन जीव दिलेला असा आणि ता अमावस्येच्या रात्रीकच बाहेर येता. हे जय या खोलयेन खंय मरे. हट. अरे भुता बिता काय नसता रे. आम्ही मानिना ते भुतांक बितांक. हा आम्ही मानिना भुतांक त्या. बरं तर मी या सांगपाचं काम केलं. आता काय तर तुम्ही बघा. पिया जातोय. हे जय तू कित्याक भियेता रे. तू असा म्हणटा मरे. अरे भुता बिता काय ना रे. हाका कितें दिसता ना मरे. हे जुळवी आनी ते मरे कितें तरी प्लॅन करता आणि आमकां भेकडून मरे हांगाल्यान धांवडपाक सोदता. शुवर तू. हय रे शुवर रे. शुवर किती चुकलं तुमच्या हांगासर. काय ना गो. काय ना प्लॅनिंग करता रे प्लॅनिंग. फुलाची प्लॅनिंग का आणि कितें रे. ना म्हणजे दोनूय करताले. दोनूय फुलाची बीन करताले आणि आमची बीन करताले. दोन्ही फुलाची करता. दोन्ही फुलाची. तो दिल्लीचो हांव म्हापशेचो येयला. आधी रे तू केन्ना येयले. आत्ताच. आणि तुमका पकडले हांवें. कितें आमकां पकडले. हय तुम्ही असं प्लॅनिंग करता आणि म्हाका सांगना. ते फुलाची प्लॅनिंग तुका गो कित्याक. हय बापूय सिव्हिल इंजिनियर तू न्हू. ज्या दिसा तुम्ही हयसर इल्लेलो ना त्या दिसा म्हाका सगळें कळ्ळें. कितें कळ्ळें गो तुका. की हो रमेश तुजेर प्रेम करतोय आणि आई बाबा हयसर पटोवंक येयलोय. आणि हे बी खबर आसा की तू बी तेजेर प्रेम करतोय. कितें तुका कोणी सांगलें गो. रमेश तुका सांगलेलें मरे हांवें. अगो हांवें पूण तेका कांयच सांगूना. तेका कोणी जालें म्हाका खबर ना. कोणी आलें तुका. तुका सांगलें मरे हे धाकटे सगल्यांच्या माथ्यार म्हणून. मिया सांगचें नाही कोणाक, पण म्हाका बी प्लॅनान घेयात रे. मिया बी मदत करतय. तू कित्याक गो तुमच्या प्लॅनिंगेन तिंका खोटून प्लॅनिंग. ताई तू नाका, पण मिया मदत करतले. जय म्हाका बी घे रे. रमेश पळय बरें काम करून गेल्यार सगळीं फुडें सरता मदत करपाक. कळ्ळें मरे. काय ते हे सिद्धच कितें तरी शाहरुख खानाचो डायलॉग आहा न्हू तो. सर आता मोगाची सैरी गो सुरू. हय तर हांव आसा. हे मालिनी आमी न्हू गो दुसरो प्लॅन करूया. हेंका हांगाच आसा न्ही डान्स करपाक जाय न्हू. आमकां चेंज करूंक जाय. यो रमेश तू म्हज्या खातीर कितें करता रे. अगो तुझ्या खातीर कित्याक. हांव तर आमच्या खातीर करता. तुमको पाया है तो जैसे खोया हूँ
कहना चाहूंगी तो तुमसे क्या कहूँ, तुमको पाया है तो जैसे खोया हूँ। कहना चाहूंगी तो तुमसे क्या कहूँ, किसी ज़बान में भी वो लफ्ज़ ही नहीं कि जिनमें तुम क्या तुम्हें बता सकूं। मैं अगर कहूँ तुमसे हंसी कायनात में नहीं है कहीं, तारीफ ये कि सच है कुछ भी नहीं, तुमको पाया है तो जैसे खोया हूँ। बघूया काय बातमी येते पेपरात. आणखी वेगाने हे काय असा, रत्नागिरी पंचायतीने 12 शौचालय बनवले. मशाड बांधली यांचा. आमच्या वेळाच्या बांधली 50 संडास बनवले. कोणी पेपरात बातमी छापली ना. यांचे बाय बरे असा, पैसे घेतात आणि पेपरात बातमी छापतात. त्यांना होय ते काय हो सकाळी सकाळी काय आहे चालला तुमचा? अगं रोजच्या सारखा पेपर वाची होता आणि काय करतलो. बरं नाही तो पेपर सोडा आता. मी काय म्हणतोय, हा. काल तो शेखर येईल परत शालिनी भेटा. होय का? होय. इलो होतो बरा झाला ना मग. अगो दोघांनी एकामेकाला पसंत केला तर बराच झाला ना. म्हणजे आमची काळजीच मिटली बघ. हो गो. अगो तुका माहिती असा गावातले लोक काय बोलतात ते. काय ना अगो ते दोघे पोरे असत ना. अगो तो सुरेश आणि अजय. आओ रमेश आणि जय. ते दोघे पोरे असत ना, कामाक पोरे असत. आणि पंचायतीचा लोक म्हणा होता तुमच्या शालिनीचा त्या रमेश बरोबर जुळता तर बघ म्हणून. अगो पोरको पोरो असो आणि मोठ्या कंपनीचं मालक पण असे ना. उगी नावात काय बोलतात तुम्ही येत्या? हा अहो तुमच्या मित्राचं पोरगो असा मग शेखर. असायच गो. पण बरं पोरगो मिळा म्हणून ना. अगो आमच्या देवीदासाचं पोरगो असायच गो. कोण कोण हो? अगो देवीदास गो तो. देवीदास नाही, विष्णुदासाचं पोरगो असायच ना. विष्णुदास. कोण हो विष्णुदास? कोण नाव काय करायचं तो काल नाही काढलेला. अहो मंगलदास म्हणायचंय का? मंगलदासाचं पोरगो असायच गो. त्याच म्हणते मी या. एक बरोबर पोरगो मिळव शालिनी म्हणजे कसा झाला एकदाचा. हा मिलेगा जरूर मिलेगा. हॅलो निरंजन. साधू बाबा इलेशे दिसता. हा हे बघताय. हॅलो निरंजन. मिलेगा जरूर मिलेगा. हॅलो निरंजन. बाबा नमस्कार बाबा. या बाबा. नमस्कार बाबा. तथास्तु. कल्याण हो. बाबा आज वडेन कसे येलात तुम्ही? बालक, मैं इस घर के बाहर से गुजर रहा था तो आपका घर दिखा और मैं यहाँ खींचा चला आया. पण काय असं वाटेल बाबा. बाबा भूत बीत असा की काय अडे? भूत प्रेत का साया दूर दूर तक नहीं है. मग काय बाबा आमचा काय चुकला असेल का बाबा. इस घर पे बहुत बड़ा संकट आने वाला है. इस बात का मुझे संकेत मिला है. काय सांगतोय काय बाबा? बाबा काय सांगता तुम्ही? अहो विचारा ना तुम्ही. आमच्या घरावरती संकट येतोय काय? थांब गो बाबा. डोळे बंद केले. सांगतले काय तर बाबा सांगा ना बाबा. तुम अपनी बड़ी बेटी के लिए लड़का ढूंढ रहे हो. होय बाबा. होय आम्ही एक नवरो बघलो. पोरगो बोरो असा आणि घर नाही बा असा हो त्यांचा. वही तो संकट है. जो लड़का तुम लोगों ने ढूंढा है उसका नाम शो से शुरू होता है. होय शेखर. शेखर वो बहुत बड़ा कपटी है, दोगला है. उसने बहुत लड़कियों के
साथ छल किए हैं. काय सांगतोय काय बाबा तो तर आमचा तो तर माझ्या मैत्रिणीचं पोरगो जानकीचो. मैं जो सच है वही कहता हूँ. अगर तुम्हें नहीं सुनना तो मैं जाता हूँ. थांबा बाबा थांबा, जाऊ नका. पहिल्यांदा या संकटावरती काय तर उपाय सांगा. या बाबा हे, या बाबा काहीतरी मार्ग असतानाच नाही बाबा. मार्ग सीधा है. उस लड़के को मना कर दो. दूसरा लड़का ढूंढो. मुझे तो इस घर पे सच्चे लड़के की बू आ रही है. तू अरे ये कोई उन्हें भी नहीं मेरा का तो अलोक निरंजन, वो लड़का इसी घर में रहता है. अहो सरपंच, आमच्या घरात घडे आणि कोण असा? कोण ना अडेल बाबा. मैं उसे अपनी दिव्य दृष्टि से देख सकता हूँ. उसका नाम र से शुरू होता है और वह इस गांव में नेक काम करने आया है. अहो सरपंच, आमच्या गावात कोण हो? कोण नाही बाबा. मका दिसता तो रमेश असतो. तोच नाही का पूल बांधूचा काम करता नेक काम. रमेश. रमेश ये उस लड़के का नाम. वो ही तुम्हारी बेटी के लिए योग्य है. काय सांगते बाबा रमेश. हाँ, उसी का खुद का कारोबार है और वो शालिनी के लिए योग्य है. पण बाबा, आमच्या पोरीचं नाव कसं कळलं हो तुमका? अंतर्यामी है हम. हमें सब पता चलता है. जो हमने कहा है वो याद रखना. जाते हैं हम. अलोक निरंजन. बरा बाबा सांभाळून चला. बाबा की जय हो. हे शांते बाबा का सामान गेला तर खराच चला हो. होय, म्हाका तर बाय खराच वाटता. नाहीतर ते का इतके सगळं कसं कळलं असतं हो? होय गो. अगो बाबा एवढे सांगून गेलो खरो. पैसे बिसे काय घेतले ना. माका दिसता खरंच असतं. हो, आता साधू बाबा आणि इतके सांगले म्हणजे आम्ही शेखराक नाही म्हटलेलोच बरं. होय गो. काल इलो नको शालिनी भेटाक. परत जर इलो तर भेटाक धाडू नको शालिनी त्याका. होय देवासारखे इले बाबा हे साधू बाबा. हॅलो, नमस्कार काकी. नमस्कार काका. अरे नमस्कार. बरा सर आहे पण तू परत सोयलो आज. कालच इल्ले मरे तू हयसर शालिनीक भेटाक आणि आज परत. हय, आता कितें सांगू तुमका. अशें दिसता की आता हांगाच येवन रावूं कशें. हीच माझी फॅमिली आणि हेच माझे घर. हा सगळं बरं असा रे. पण आम्ही अजून काय विचार करूंक नाय. कामचो अजून ठरवचो बाकी असा. हय बाबा, तुम्ही शालिनी विचारा आणि निर्णय घ्या. आता कांयच हरकत ना. पोरीचं लगीन म्हणजे वाईच कपाळात मागचा तसा हे असतात ना रे, टेन्शन वगैरे म्हणतात तसं. आणि आमचं जर कसं ठरलं काय तर आम्ही सांगू तुका. बरोबर आहे. बरं तर शालिनी घराचा शालिनी नाही घरात आहे ना. शालिनी वाईस बाहेर गेला. होय बाहेर गेलो. हो, बाहेर गेला. बरं तर हांव रावता हांगा आणि वाट पळयता तेजी. ना आता सांगून गेला त्याला येवाक उशीर जातलो म्हणून. येऊन या आरामात. म्हाकाय म्हणून काय काम ना. हांव बसता. आई, ताळो सारको सुकला. तुमची इल्लीशी च्या मेळटली. चाय वही हाडटय मी. हे बघ शेखर, तुझो बाबा म्हजो मित्र होतो आणि खूप वर्ष झाली आम्ही दोघं या गावात राहिलो. हय, सांगताले म्हाका बाबा. म्हणूनच तेंच्यांनी सांगलेलें की म्हाका कितें गरज पडली किंवा कितें मदत जाय जाल्यार तुमचे कडेन चला. तुम्ही डोळे धाकून मदत करतले. अरे माझी मदत असंच तुका. पण माझ्या पोरीचं लगीन काय मी डोळे बंद करून करतच नाही ना. आमका बाबा थोडा वेळ होयो. हय बाबा, तुमकां जाय तितलो वेळ घेया. हांव रावता तुमच्या निर्णयाक. पण मी काय म्हणतोय. पप्पा, हो कोण येलो हयसर? हो शेखर. लेट मी गेस, यू आर मालिनी राईट? हा, म्हणजे काल दीदीक भेटाक गेल्लेले तुम्हीच तर. येस हांवूच तो. पण आज तुम्ही कशा येयला? आज दीदी नाही असा घरा. आज परत येलो. आता असाच न्हू हांगा. पण दीदी नाही असा. शालिनी शालिनी खंय गेला तो? पप्पा, दीदी मावशेकडे रावला दिसता. तेका येवंक उशीर जातलो. येता म्हणसर रात जातली. हा, बराच झाला. बरं झाला? कितें बरं झाला? नाही बरा तर म्हटला. शालिनी तर रावलो. तुम्ही फाल्यां या.
परत फाल्या बाबा तुम्हीच मागीर म्हाका म्हणटा तू परत परत येता म्हणून. काय नाही रे तसा, तू ये फाल्या, आमचो काय असा तो कळवतो तुका उद्या. बरें तर हांव फाल्यां येता. बरें मालिनी, बाय. बाय. बाप्पा म्हाका काय होपो सारको दिसना नाही. असं काय झालं गो? तो जसो बगी होतो ना माझ्याकडे त्याची नजर काय सारखी दिसना नाही. होय का? म्हाकाय पण तसाच वाटता. जा तू आईक सांग चाय नको म्हणून. बरं बाप्पा. तो बाबा सांगून गेला की हो शेखराक नकार दे म्हणून. आणि मालिनी पण तसाच वाटता. शांतेक सांगलेले बरे. शांते, हो शांते. देवा हे म्हणतं की शेखर काय बरोबर नाही असा. आता तुम्हीच काय तो मार्ग दाखयात बाबा. काय गे आई, काय मागते देवाकडे? काय नाही गो, 3 सण झाली ना म्हणून मागणं मागत होते. काय नाही, तुझाच सांगत होते की एकदा तुझ्या लग्नाचं जमानी म्हणून. काय गे आई, परत परत तोच विषय लग्नाचो. म्हाका इतक्या लगीन करूचं नाही माय. काय झालं ग शालिनी, तुका इतक्यात लगेच कित्याक नको? माहित नाही पण नको मला. काय झाला? शेखर आवडत नाही का तुका? अजिबात नाही आवडत. सांग तो हावरो असा पैशांचो. म्हणजे काय झाला? काल इल्लो ना हयसर. म्हाका परत परत विचारीत होतो तुमची गावात जमीन खंय खंय आसा ते सांग. आणखी काय विचारी होतो? आणि काय सांगू आई तुम्हाला, मला विचारत होतो तुला कसले कसले कपडे घालून आवडतं ते सांग, मी घेऊन येतो. अगे बाय, आता तुका आवडत नाही मातो मग त्याका भेटायची काहीच गरज नाही. बरंच झालं आई. पण मोरी लगीन हे करूकच होया ना. आम्ही कोणतरी आणखी एक दुसरं पोरगं बघूया. मी कुठं नाही म्हटलं, बघूया. आणि पोरं म्हाका एक सांग, तुला तो दुसरं पोरगं आवडलं काय गो? दुसरं कोण गे? अगं तो रमेश गो. सगळी लोक म्हणतात की तो एकदम बरं पोरगा असा म्हणून. रमेश काय झालं गं शालिनी? शालिनी काय झालं? वहिनी, मी येले. कसं चाललंय तुमचं? जुळवी या हो, या. आज तुम्ही हडे कसे येल्या? अहो काय नाही हो, मी सावंतवाडीचा येतो. पण तेवढ्यात म्हाका आठवला की जयान म्हाका हयसर बोलयल्लो. तो जय तो पूल बांधपाक गेलो तो. होय होय, आमका कळलो कोण तो. पण त्याचं काय काम होतं तुमच्याकडे? असं काहीतरी काम, पण सांगितलं नाही त्याने. हल्ली तुमका बरीच कामं असताशी दिसतात. काय हो, असं नाही, असतात बारीक बारीक कामं. बसा तुम्ही, बाई चाय आणतंय तुमच्या. नको नको, चाय नको. हल्ली मी चाय कमी पितोय आणि आता रात्र पण जायची झाली. होय, बसा. आमका जरा सावंतवाडीत जाऊ होया. सावंतवाडी आता रात्रीचा? हो. बघा बरं आहे सांगा. हो हो हो, तसं काहीच नाही. एक मोठा कार्यक्रम असा, त्यात प्रमुख पाहुणे सरपंच असत. हो. म्हणून आमका जावं होया त्यांच्या बरोबर. कोणाचा कार्यक्रम? ती एक बरीच मोठी प्रसिद्ध कंपनी असा. हो, आमका सगळा थंयसरच असा, जेवण बिवण सगळं थंय. म्हणजे रात्री येवपाक उशीर जातलो. हय, म्हाका दिसता रात्रीचे 1-2 तरी वाजतले. बरं, मजा करात तुम्ही. होय मी येतलो असतो पण काय थोडं वाईस काम असं म्हाका. होय होय होय. बरं, बसा तुम्ही, मी येतोय. आमचे हे गेले गाडी बघू, येतोय. मजा करात तुम्ही. होय होय, आम्ही येतो. आणि गावचा नाव मोठं करा. होय होय. जय कुठं गेलाय का? वेळेकडून पैसे काढून घेतले पाहिजे. आज बोला मस्क लायत आणि पैसे काढून घेत. जय, अरे जय, बरं असं रे. अरे जुळवी काका, गेले तुम्ही? मी बसा बसा, केव्हाच येलं. बसून घ्या.
तू अरे जुळवी काका या जुळवी काका हे किती आला रे सोरो हे मेल्या हांव सोरो पियाना खबर आसा मरे तुका अरे खबर आसा रे तुका ना रे तेका हाडला रे तेका अरे मेल्या घराकडे आई बाबा येत जाल्यार अरे तेका मरे फोन करूया मरे आणि सगळी इन्फॉर्मेशन काढूया अरे आई बाबा ना रे आहे आई बाबा ना आणि हे तुका कोणी सांगले ए तुका कितें ऑफिसर दिसता अरे हांव आनी मालिनी सगळे प्लॅन करता आई बाबा मरे भायर गेल्या रातची येतली हय भायर गेल्या हय पळय आता मरे एका मरे बरो टुणटुणीत करूया मरे आणि सगळी इन्फॉर्मेशन काढूया आणि ते शेखर म्हणटा न्हू तेजे पान कापूया आणि मागीर तुजें नांव हांव फुडें करता टे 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 सागी वांगडा लोगी ही लोगी रे सागी वांगडा पुरो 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 तो पळय कान लावन बसला हांगा चल तुमचा जागा तर मुद्द्याचा बोलूया. हा झाला आमचं तसा मा झाले आमचे झाले आमचे आम्ही एक डिस्कस करताले की बाबा जयाक आमचे कसले चुडू जाय पळय ते अरे कसला चेडू आहे तुका राव तेका जाय ना तूच सांग रे बाबा कसले जाय ते अरे सांगता रे पण पहिली मातशे एन्जॉय करूया मरे अरे हे काय दारू हय दारू आणि ती बी फॉरेनची दारू अरे थोडे दी बघूया. फक्त बघूया की रे तुका धाडला मरे पिऊया आम्ही माका आणलं हय वा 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 दी बघूया. हे, आई बाबा येत जाल्यार बिगीन पिऊया चल तू ग्लास आणि हे घेतो चल अरे ते मगाशी सावंतवाडी गेले येवपाक उशीर जातलो तेका आई बाबा ना गेली गेली. अरे वा तो ग्लास आणि कोल हाडटा राव चल हाड फॉरेनची दारू तू पितली काय रे नाही हाव पियाना तुमका जाणल्या माका आणलं हय तो असा का टेंडरे. काय रे कसा असता तो काय प्लॅन असेल तू सांग रे ना काय प्लॅन बी तसं काय ना हाव पिना पूण आमचो जय पिता तो तुमच्या वेळात तुका कंपनी दितलो कसा तर करायचं चल रे जय सुरुवात करूया. जुळवी काका टाइम प्लीज हा हांव पियाता अरे आमचो कितें प्लॅन आसलो फक्त तेका टून करपाचो मरे आणि इन्फॉर्मेशन काडपाचें मरे आनी तुजें नांव फुडें करपाचें अरे ऐक रे तू जेन्ना भितर गेल्लो पळय तेन्ना जुळवी काका डावट येयलो गो दिसता म्हाका विचारता कसली प्लॅनिंग चल्ल्या रे म्हाकाच हाडल्या कित्याक हाडल्या म्हणून म्हाका तुजें नांव सांगचें पडलें रे प्लीज रे 2 मिनटां रावूंक जायनासलो हांव सांबाळटलो आसलो मरे म्हाका पिया तुका खबर आसा मरे हांव एकदां स्टार्ट करीत जाल्यार स्टॉप जायना तेजें टेन्शन तू घेवं नाका आनी इन्फॉर्मेशन काडटलें मरे तूं जुळवी कडल्यान कितें इन्फॉर्मेशन काडपाक जाय ती हांव काडून घेता तू पी चल अरे तोंडाक पाणी सुटलं मरे जस्ट चालू करूया. आता ती वाचशी ना चल पाणी सुटला कर तू ग्लास कर पुरो एक पॅक चालव पयरी हा काय बरं घुमघुमीत वास सुटला रे आमच्या गावात मिळणार ना रे असली वास सुटूंक ना रे तुवें मारलाय रे हे कितें खंयच्या टायमार कितें फकाणां करता फकाणां करपाचो टायम आई बाबा येत जाल्यार मरे वाट लागतली कळ्ळें मरे आई बाबा येतली ना रे आई बाबा येवचे ना तिका रात जातली येवपाक गेली रात जातली कर तू ग्लास कर सुरू कर पिया तुम्ही म्या पी नाही ना तू पिता तरच मी पितलोय मी पिऊन मरण दिलेल्या आजकालच्या संसारात कोणाचेर विश्वास दवरचो ना पी रे आता मी पितोय अरे बाबा एका गोटान काबार मरे आमच्या आडेन असेच पितात हांव अशें पियात जाल्यार गेलो हा टेन्शन काय घेऊ नका कर तू ग्लास हांव पळयता म्हणलें कितें ते अरे होपत कितें ग्लास आता तू पे मरे अशें पियो आणि एक कर रे जुळवी फास्ट मरे ब्लॅक डॉग टी काला कुत्ता
अरे पण जोडी म्हाका जाय तसले चेडू मेळटले ह्या गांवांत गावताले रे कसला चेडू आहे तुका म्हाका मरे सामके मरे अनन्या पांडे कशे जाय अनन्या पांडे हे आधी कोण अरे ती हिरोईन व्हडली हिरोईन म्हणजे हिरोईन आहे तुका हय हिरोईन गावताले रे पण पैसे खर्च करचे पडटले अरे पैशाचं टेन्शन तू कायच घेऊ नका पैशाचं टेन्शन हांव पळयता पैशाचें टेन्शन पी रे पी तू पी पूण म्हाका सांगा त्या कोण तो नाव कितें रे हा त्या शेखरान तुमकां तिची सैनिकत करपाक कितले दिल्यात शेखर कोण अरे तोच मालिनी वांगडा तुमचे लग्न झालेलं आता बायक उतरली तुका नाचली आहे शालिनी वांगडा तुम्ही लग्न जुळलेलं तो कसं काय झाला अरे मारू एक कानार तो किती विचारता तू किती सांगताय कितक्या पैसे दिले सांग विचार 5 लाख दिता म्हटलं त्यांनी 5 लाख हे सोड तुम्ही बसा ए रमेश यांनी काही 5 लाख इथं आणल्या 5 हे लाख चारूच दिसता मरे 5 रे हा लिपला यो हांगा का सांग रे 5 लाख दिता पळय कसली चोरी करतली कोण रे चोरी करता 5 लाख दितलो रे भांगड आसा म्हाका तेच दिसता कितें तरी मरे भानगड आसा 5 लाख दिले हे पण तू भियो नाका हा तू माझा भाव हय हांव तुजी सैरीकत करता हांव तुजें लगीन लायता रे खंय गेलो फाटल्यान हांव तुजें लगीन लायता पांय लागना धड जमनीक आनी तूं म्हाजें लगीन लायतलो राव हांगा ओगी तुम्ही जा मरे हे बाबा आमी हांगा आसा हांगा तुम्ही जा मरे कित्याक घरात भूत आसा ते आणि फक्त आमाशेक भायर सरतात ते भूत नाही का हो भूतासा करता मरे अरे आय गावनास मरे खंय गेले भूत तुजे वेर इज द भूत अरे म्हाका सांगता हो कितें सगळयता ते सारकेंच उलयता ती शालिनी काकी तेच सांगताली मातशें एक भूत येता म्हणून अरे भूत बीन कळय ना रे तू भियो नाका रे आमी भियाना अरे बेना का असतात रे भूत त्या घरात हल्ली आजनारी जाता असं ऐकलं मी हा त्या शांताचे सासये ह्या युगात मरे जीव दिलो आणि अशी तडफाडान मेलली ती तो आत्मा असरच काहीतरी तू भूत म्हणता आम्ही बियाना भूतांक बीन आम्ही बियाना अरे मी पण तसंच बी नाही होतो पण मी एक दिवस दिलो हा आणि 700चा भूत बघला तांबडी साडी केस असे सोडलेले पायात पैजण आणि कपडा कितली पिंदर राहिलेली अशी हे जोडव्या सारखी भुताडकी कशी तू भूताचे डिस्क्रिप्शन दिताय काय मंजू लिखायचे रे हा अरे तशीच दिसत होती ती हट. अरे हांव भियाना रे भूता ए भूता तुका डेअरिंग आसा जाल्यार यो ह्या रुमान मरे ए भूता तुका डेअरिंग आसा जाल्यार यो हांगा अरे बाबा भूत ते भूताची डेअरी चेक करनाका मी सांगित होता तसाच दिसत तू आता भूताची डेअरी चेक करता मरे आता कोण करे डेअरी भूत येयले
भायरचे रे आम्ही गोयचे मरे ए हो पय हो तो बसला तर तुझं नाच जाऊया आणि हा तुझा मित्र तुम जाबो अभि जाबो ना जावे आम्ही ना जावे सामकी कोमलिका काही नाचता मरे मंजलिका जाव रे तू भियो ना काय हाव धावटा तिका हे कोमलिका आता तुझे खूप झाले हा असे नाचून तुम जावे ना जावे आणि ना जावे आम्ही रक्त पितो गटागटा आणि मांस खातो गटागटा एक गटा मोठा करता मरे माका दिसता मरे हे चुळबीन मरे बीबीटी काढला हांगा कोमलिका करू बीबीटी रे तो बीबीटी अरे बीबीटी रे कसो मरे रक्त पितो घटा घटा मांस खातो मटा आम्ही निस्ती पितो घटा घटा अरे त्याची सासू पहिल्या दशावतारी नाटकाच काम करत होती दशावतारी हट अरे ओ बीबीटी रे पय वीक घातला आणि पैसे घालून येला राव तुमका वीक काढून दाखयता ए बीबीटी अरे बीबीटी तुम्हारी बारी आमचं पळ आता काम झालं आमचं दोघं पडले पण बेशी होते कसा झाला माझा भूताचा नाटक एक नंबर मोगाची सोयरी गत मोग उडून नाचता रमेश के हसता खेळता जग सगळं फुलता मोगाची सोयरी गत मोग उडून नाचता रमेश के हसता खेळता जग सगळं फुलता देवा गावांना पचरले अखबार शालिनी रमेश पडले मोगान जुलवी काको म्हणता लाईफ लाईन मिळता माका कमिशन फी पॅन पाय मोगाची सोयरी गत मोग उडून नाचता रमेश निरंजन
बाबा बाबा तुम्ही सांगलेले तसे मी आता शेखराक शालेनी मैदान गेलो जाऊन देऊ ना. लेकिन संकट अभी टला नहीं है, उसका साया अभी भी इस घर पे मंडरा रहा है. सायो अजूनही असा कुठं सायो कसं काढूचं बाबा. जब तुम उसे नकार दोगे वो साया अपने आप चला जाएगा और उस दूसरे लड़के को भी बता देना. मग दुसरा मुलगा कोण बाबा. रमेश है वो दूसरा लड़का. वो ही है शालिनी का भविष्य. रमेश बाबा बाबा पण आमका त्याचं काय माहिती नाही असं बाबा. असं कसं करतो आम्ही. बात करो उससे, पूछो उसे. हा आता कोण उगो म्हणलो. अरे काय ना रे बाबा राम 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 म्हणे होत्या. आणि ह्या कोण. अरे ह्या बा मोठे बाबा असत. मोठे ते दिसता. कसा नाही रे बाबा तुम्ही थांबा मी आता शालिनी बोलवून घेऊन येतो. काय शांते हो शांते. बालक तुम इस घर में नए हो लेकिन ये घर जल्द ही तुम्हारा होने वाला है. म्हणजे बाबा तुम्हारा भविष्य उज्जवल है. तुम्हारी हर एक मनोकामनाएं पूरी होगी. मनोकामना. ओके ओके बाबा. आणि किती जो कार्य तुम इधर करने आए हो वह जरूर पूरा होगा. अरे बाबा 2 खांब्याचा पूल तो पण झालो रेडी. वो नहीं बालक, जो तुम यहाँ शालिनी से विवाह करने आए हो वो जरूर पूरा होगा. अरे बाबा तू तुमका कसे कळले. अंतर्यामी है हम, हमें सब पता चलता है. बाबा आशीर्वाद द्या बाबा. जय काय चालला का. अरे रमेश किरे रे आमका साष्टांग नमस्कार घालता मरे. बाबा तो अंतर्यामी बाबा. त्याका सगळे कळता. ए बाबा बाबा ओ जय असे हेदो हात चेक कर नु. अवश्य दिखाओ. ये बालक तुम्हारा साया है, हर वक्त तेरी मदद करता है. और हाँ दूसरा है टेमी, वो भी तेरी मदद करता है. बाबा जय मदत करता ते खबर आहे मका. पण वो टेमी मागे खय गेला तेव्हा खबर. डोंगरार मिळवला लास्टाक. काय ना रमेश जिजू अजून मोडको मेलो नाही तुका हो. किरे ऍक्टिंग रे मोठ्या. डुडी डुब डुब. म्हणजे तुम्ही किती म्हणता. म्हणजे किती ते तुका हांव सांगता काय हो. डुडी डुब डुब डुब. ए टेमी रे. होय टेमी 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 टेमी. हे पण हे किती रे. पण आमचा ते प्लॅन ह्याका साधू बाबा आम्हीच केलंय. ए रमेश पण म्हाका सामको ट्रेन केला मालिनी ना. मिया फक्त बोललाय तुका. सगळा नाटक तूच केला. एक नंबर. एक नंबर. जसे पडोंगा एक नंबर. वा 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 वा. हे तुम्ही आणि शालिनी माझ्या मोगा खातीर. तुम्ही आणि सगळेजण माझ्या आणि शालिनीच्या मोगा खातीर किती किती करतात रे. हे पण शालिनी हो टेमी कोण तो खबर सुद्धा ना. आणि कहले तुम्ही रूपा घेता ती कोणाकूच खबर ना. थँक्यू तुमका थँक्यू. तेजो मरे हांव सोल्युशन काडटा. मालिनी आमचो मुगो एक सेल्फी काढ. हांव दिता हसू हसू हसू. म्हाका दिला आनी कितें भायर काडटा दी. आमचो मुगो फोटो काड मुगो आनी मागीर शालिनीक दाखय. मागीर तेका कळटलें आमी तेका कितें कितें केला ते. होय होय भारी आयडिया. स्माइल. मिया एक सेल्फी पण काढ. हे काढ काढ. अरे चला रे आता चला. माझा फोन दी. आई गेला बाबा काढून. चला बिग्यान चला. मालिनी चल आम्ही दुसरो प्लॅन करपाक या. आणि कसलो प्लॅन रे. कळटाला का तुमका. चल चल. हे रमेश तू माझ्या पाया पड. आई गे बाबा गेला आई का मग राव फाटला येता. नको तू असे चल मुगो. थंय दोंगरार. जिसकी छवि श्री राम से मिलती है. उठो उठो तुम्हारा कल्याण हो. तुम्हारी आंखों में सरलता है, वचन में सच्चाई है और हृदय में निर्मलता है. ऐसे तेजस्वी बालक दुर्गा को देखे
जातात तुम्ही? हाँ, लेकिन मैंने जो कहा है वो याद रखना। रमेश शालिनी के लिए ही यहाँ भेजा गया है। जाते हैं हम। अलग निरंजन। आई हे खंयचे गे बाबा? अगो एक मोठे बाबा असत ते. अगो त्यांना सगळं कळटा. अंतर्यामी असत ते. असं काय बोलले ते? होय किती सांगून गेले ते. अरे रमेश, बाबा सांगत होते ते एकदम बरोबर असं. तू एक बरो पोरगो आस रे बाबा. बाबा सांगी होते तसे. होय. आणि आमच्या शालिनीक एक बरो पोरगो होय होतो. अगदी तुझ्यासारखं. काय गो शालिनी, आवडलं मग तुका? काय गे आई ती रमेश? असा मग पसंत. आई तुम्ही बी नो. रमेश, आमच्या शालिनी खातीर मी आता तुझा हात मागते. करतले मरे आमच्या शालिनी बरोबर लगीन. आता नाही म्हणा नका. आमची शालिनी खूप हुशार असा. लगीन आणि शालिनीकडे झगडा झाला आणि हा जास्तीच पाव खाऊ लागलो. काय रे रमेश, काय विचार करतोय? ना तुम्ही म्हणता जाल्यार हांव तयार असा. बघलात ना सरपंच, मी काय सांगलेलं रमेश होय म्हणतोच म्हणून. शालिनी म्हाका पोरगे असा गो ते शाणे माझे. हा, हे मात्र एक बरा झाला. हे रमेश, तू आता एक काम कर, तुझ्या आई किंवा बाबा एवढ्या घडण घेऊन येऊ. पुढचा कायदा बोलली गेलेला बरा ना वय सांगते. वय वय वय. माझ्या आई बाबा तेंका आणि कोण सांगतलो हेची सेटिंग करपाक म्हाका जयान हेल्प केला. काय झालं रे? कसला विचार करतोय? काय ना तुमका माझ्या आई बाबाक मेळपाक जाय न्हू. होय. बरें हांव फाल्यां घेऊन येता माझ्या आई नाजाल्यार बाबा. बरें हे काम वायस मस्त झाला ना. काय गो बाय, खुश असेल मा तू? बाबा आई तुम्ही खुश ती आम्ही सुद्धा खुश. आई अंबीबाईचीच कृपा म्हणायची. आज मी आपण खूप खुश असेल बा. बरं असेल तर लग्नाची तयारी करूया आता. वय वय वय. पण तू शेकर इलो ना तर ते का सांगपाचे पडले ना. तो नको म्हणून. तो शेखर काय बरो पोरगो नाही ना. गुड इव्हनिंग. हांव परत येयलो. शेखर, बरा झाला बाबा इलोय तू. आणि वा, आज माझे शालिनी सुद्धा असा. हॅलो शालिनी. शालिनी जा गो बाई चाय आण जा. आता काकी आज चा नाका, आज शालिनी असा. सो हांव चिंततालो आमी मातशें गांव फिरून येता म्हणून. आधी शेखर चला बोलान घेऊया. शालिनी बाय शाव घेऊन येऊ का बाबा? हय हाडटा बाबा. आणि मी पण येलो आणि लग्नाची बोलणी पण करतलो. हा, बरा झालाय तू इलोय तो. यो तू पण येऊ. तसा आमचा थोडा ठरलेला असा. सरपंच काय ते सांगतील हो तुमका. होय, मी आज सांगतलंय. शे कितलो सस्पेन्स. सांगा न्ही डायरेक्ट की हांव तुमकां पसंत आसा तो. आणि मग मेळप नाही टाके. आमका मग 5 लाख गावतले. हे बघ शेखर, तू तर माझ्या मंग्याचोच पोरगो. दिसाक बरो असय आणि बरा कामाक सुद्धा असय. पण मी काय म्हणतोय, आम्ही शालिनीक लागून दुसरो पोरगो बघलो असा. तो पण एक बरो पोरगो असा. काय म्हणते काय सरपंच? होय हो जुळवी. आमचा तसा बोलणा पण जाणलेला असा थोडा. कितें सगळें जालें? पूण काका काकी तुम्ही म्हाका सांगूंक ना कित्याक? असं काय हो सरपंच? आसुनी काका सोडा. तेंचो निर्णय तो. तेंका कितें बरें दिसलें तें केलें तेंच्यांनी. अरे पण आमका सांगपाक तरी होया होता. सोडा तुम्ही काका. बाबा तुमचो निर्णय म्हाका मान्य आसा. बाबा आमका जेव्हा कळा तेव्हा आम्ही तुमका पण कळना नाही का? होय. आमका आता आणखी एक पोरगो पसंत पडलेलो असा. आता आसान देते चला. हो. हय माझे कांयच प्रॉब्लेम ना. आणि तुमकां जर शालिनी खातीर म्हाज्या पेक्षा बरो कोण चलो मेळटा जाल्यार हांवूय बी खूश आसा. तुमचे चली तुमचो निर्णय. होय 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 बरं. ऐकून माहिती बरा दिसला. बरं दिसला. होय. पूण कोण तो चेडो? आता रमेश रेता. रमेश? हा. तो फुल बांधला गेला तोच का? होय होय होय. पोरगो एकदम बरो असा. हा कॉंग्रॅच्युलेशन्स रमेश तर तो. आणि तू तर आमच्या मंग्याचाच पोरगो मरे. येत जा कधी कधी बेटा. बरा तर बरा. आओ माझे झाडे आहेत तुम्ही. येत या बरा रे जुळवी. बेटा या मग. बरा काय आमचं 5 लाख कमिशन गेलं ते कोण सांगतो यांका? शेखर तू मात्र एकदा बरा केला. सगळं सांभाळून घेतलंय. बेटर वाढवून नाही. सांभाळून घेतले? कितें सांभाळून घेतले? सगळे प्लॅनिंग केल्ले, सगळे सेटिंग केल्ले, सगळे काबार झाले म्हटलं. तू म्हणतो सांभाळून घेतले? हट.
औषध खायला येतात ते माझ्या कॉलराक धरतात आता पब्लिक नळ असा येतात ते उघडतात. पण एक सांग रे, तुझा काय प्लॅन होता? काय प्लॅन होतो मूर्खा? हे घर, ती जमीन, ती सगळी शेतं माझी घातली असली माझी. आणि तू म्हणता काय प्लॅन होता? असं म्हणत होता तुझ्या तर. मागीर तुका कितें दिसले? तुका ते 5 लाख हांव बेश्टेच दितलो म्हणून? अरे ते 5 लाख या 5 कोटीच्या जायदाती फुडल्यान कांयच न्हू मरे. अरे बापरे, असा प्लॅन होता तर तुझा? आता फक्त एकूच मार्ग असा. कसला मार्ग? काय करूचे ठरवलं तो? काय बघ तू आता त्या रमेशाकूच मारून उडयता. रमेश, तुवें माझी लाईन कट केली, शेखराची लाईन कट केली तुवें. आता त्या रमेशाक मारता आणि मागीर तो पळय म्हातारो रडत रडत माझ्या पायाकडे कसो येता तो. चल तू आता. औषध खायला का उलटा पुलटा केला तर आमच्यावर येतो. शेखर, हे शेखर. शालिनीच्या आई बाबा खंय? माझ्या आई बाबाक मेळपाक जाय. तो जग खंय पावलो काय? कोणाक घेऊन येता देवाक खबर. हेंच्या आई बाबा खंय पडटले? माझ्या आई बाबाक कोण सांगतलो? जयाचीच मदत घेवची पडटली कशी दिसता. यात यात खंयसर यात तो कोण नाही ही आणि कोण? अरे किरे रे, आमची वॉर्डन मॅडम ती यांची किरे. हे मॅडम, तुम्ही बी या प्लॅनान शामील? हय हय, पळय पळय तुझ्या मोगाची सैनिकांनी सारखी कितें कळचें पडटा आमकां तें. तुमकां सांगलेलें आतां सगळें कळ्ळां ना? कळ्ळें गो, पूण भितरसून मातशें भंय दिसता. पूण तुमी दोगांय आसतले न्ही सांबाळपाक? हे आम्ही नाची ना, तुम्ही दोघांच असतल्या, तुम्ही सांभाळून घ्या. देवा, रमेश, तुझ्या आईचें नांव कितें रे? रत्ना मुळगावकार. अरे काय सांगू ना तुम्ही? कालच मी तुका सगळें सांगलां आणि आज कितें विसरलास? विसरूंक ना गो, पूण भितरसून मातशें भंय दिसता म्हाका. हा भितरल्यान भियाता. तेजी सासू आणि सासूबाई येले की भायरच्यान घेऊन कशी घट्ट राव. पुरो रे जय, तुका कितें सांगपाक? पुरे आता तिका आनी टेन्शन दिवं नको. चल जय, आमी जावया. हा आणि हे रमेश, पळया हो लास्ट पडाव. हे जाले न्हू तुझे लगीन, कळ्ळें मरे? माझे लगीन ते बरे असा. तुम्ही खंय वयता ते मातशें लागीत रावा. हे भांगड बीन जाल्यार मातशें धांवून येयात. होय रे दिजू, आमी आसतलो थंयसर. तूं बरें, कांय बरें. टेन्शन घेवं नको. बरें, चल, बरें. चल. आणि मॅडम पळया व्हडले घराणे कशे दाखोवंक जाय, सामके पॉश. भांगर घालून येयला म्हणजे. अरे हा. पुरे तुझं लेक्चर चल आता. मॅडम, रेडी आसात न्हू तुम्ही? आपोवन बाबा राव रे राव, एक श्वास घेता. उदी काढू. नाका नाका, आफय आफय. शुअर मी आहे? हय रे आफय. शुअर? हय हय रे. बरें. बाबा, हे बाबा. राव रे, पयलींच बाबा म्हणटा. नाल्यार कितें म्हणू? नांवान उलो मारू काय सरपंच म्हणू? बाबाच मी आहे. आफय आफय. बाबा, आयला रे, कोण या? ए भाई, काय वया तुमका? बाबा, आई, माझी आई. तुमची आई? नाही, नमस्कार. या बसत. हा थांबा, बसत तुम्ही. हा मी जरा शांते बोलवून घेऊन येतो. शांते, हो शांते. हा या ही बघा. कोण होई? कोण बाई? आई, बाई नाही, आई, माझी आई. हांव रत्ना मुळगांवकर. तुम्ही मुळगांवकर कन्स्ट्रक्शन आयकलं आसतलें. तुमच्या गांवांत आमची कंपनी पूल बांदता. हा खबर आसा आमका. मिया देशमुख, मोहन देशमुख ह्या गावचो सरपंच आणि ह्या माझी बाय शांता. बरं जालं ना इलाज ते तुम्ही. आता कसं पुण्यातल्या पुण्यात बोलाच बरं. हय, काय रमेशान म्हाका सगळें सांगलां. खरें तर आमचे उच्च घराणे, पूण त्याच्यामुळे कांयच घडना. हांवें जयाक पयलींच सांगलां. जयाक कित्याक सांगलो? ना रमेशाक पयलींच सांगलां. तूं कोणाय कुवी पसंत कर, आमकां कांयच हरकत ना म्हणून सांगलां.
तसा बरा केला तुम्ही. आता आमचा काय या दोघांनी तर एकामेकांक पसंत केला असा. आता पुढचं काय ते आम्ही बोलून घेऊया नाही का शांते. आमच्या शालिनी खूप हुशार असा हा. होय एकदम गुणी असा. पण खबर असा म्हाका 3 वर्सां वळखत तेका. काय 3 वर्सां 3 वर्सां कसा. ना ना आईक म्हणपाचे आसा 3 वरां उलयले आमी हा. काल. होय होय होय. हांवें सगळे आईक 3 वरां उलोवंक सांगला. आज 3 वरांच्या परत शालिनीचे इतले कितें गुण सांगले तेन्नाच कळ्ळें की म्हाका शालिनी कितले गुणी आसा ते. तसा आमचा शालिनी खूप हुशार असय. देखो तू गुणी असय आणि दिसाक पण बरा असय. आता सांगा लगीन कधी करूया. म्हाका काय हरकत ना. फुडले दिवाळी करून सोडूया. होय होय चलता आमकां बी काय हरकत नाही. हो दिवाळी झाली की उडूया बार. काय रे मग रेडी असे मग तू. लगीन हय हय रेडी जाता. हो दिवाळी झाली की तुझी दिवाळी चालू. पण तुमकां सारखे आमच्या बाबा वाटाक फोन करून तारीख फावती म्हणून सांगता. चलता चलता तारीख काय मगे बघून येता हो. पण पहिल्यांदा पुण्यातल्या पुण्यात गोल्ड झालं ते एकदम बरं झालं बघा. हो आता काय तर लगीन करून घेऊया. पण शालिनी खय असा गो. ओ खंय आसा ते विसरून नाशे तेका बी बघून मुशकोबी दिवया न्हू. हो म्हाका माहिती नाही हो. मी आपण सकाळपासून बघले नाही त्याका. माहिती नाही. शालिनी चल शालिनी पुढे वाच. शालिनी रे शेखर शेखर हे काय करताय तू. काय करते शेखर हे. हा सोड तेका सोड. ए चिकर सोड तू शालिनी पहिली सोड. आई बाबा रमेश वाचय म्हाका. सोड रे तेका सोड रे तेका. ना जाल्यार कितें करतलो रे. हे पयला मरे गन एक गोळी तुझ्या कपलान आणि तू सोमतो स्वर्गार. हे शेखर हे काय करतोय तू तर माझ्या मंग्याचो पोरगो मरे. ए म्हाताऱ्या हांव मंग्या बिंग्या कोणाक वळखना. हांव फक्त वळखता तो पैशान. चल वच भितर आणि कितें पयशे भांगर आसा ते घेवन यो. नाजाल्यार शालिनी काबार. होय होय मी हाडटय सगळं काय असं ते हाडटय पण शालिनी काहीच करू नको हा. मी हाडटय. वाव इट्स लाईक माय गुड मदर इन लॉ. हो मॅडम तुझ्या गळ्यान आणि हातान भांगर आसा दिसता. ना हे कोटिंग बांगणार हे कोटिंग. अरे वा एका व्हडली कंपनीची मालकीण आणि कोटिंग भांगर. तू कितें म्हाका पिसो समजला दिता काय तुकाय बी स्वर्गार. ना दिता राव काढता. चिखलेले 5 कोटी वळटलो म्हणून. पूण आता हे थोडे कितें भांगर आणि पयशे आसा तरी बरे. हे घे सगळं पण माझी शालिनीक सोडा हो. ते भांगर घाल तितून घाल. मी घालू. ए शेखर तुका पैसे जाल्यार हांवूय दिता रे. पूण तू शालिनीक सोड. पाटील हे शेखर तू हे सारखे करीना हा. तुका या गावाचं बाहेर जाऊन देवायचं ना तुका. शालिनीक सोड आमची शालिनीक सोडा हो. तितले तुमची जायदाद ते 5 करोडाची आणि तुमचे चेडूय व्हरतले म्हणून. पूण वर रमेशच मदीं येयलो. हांव खंय मदीं येयला. आमी दोगांनी एकामेकाक पसंत केला. हय गो शालिनी पसंत केला तुका हाणे. हय तुझ्या असल्या हावऱ्या माणसाक हांव पयलींच वळखलेले. अरे वा आता पहिली तर हांव रमेशाकूच मारता आणि मागीर शालिनी आणि पैसे घेऊन फरार. सरपंच तुम्ही गावचे सरपंच सांगात तेका हे कितें. शेखर तुका गावाचा बाहेर जावं मेळचो नाही. अरे जवळ ते ए म्हाताऱ्या पळयता कसो अडयता तू आनी हो तुजो गांव. आता पयली हांव रमेशाकूच मारता. म्हाका कापासा तुजी म्हाका मारपाक. मार रे. ए शालिनी बऱ्या भशेन हांवें यो. बऱ्या भशेन या साठी हांव फक्त 3 म्हणटलो. 1 2 आणि जुळी हे का केलं का. हे काय केलं तर बराच केला. पण शेखर जे करत होता खूप वाईट करत होता. अरे आई अगो बरं काय झालं अरे ना. तू तर माझ्या मंग्याचं पोरगो
करूंक ना पण हो मंग्याचो पोरगो न्हू सांगताय काय काय हो मंग्याचं पोरगो न्हू हो एक मोठो गुंड आहा पैशाक लागून गावातल्या चेडवाक फसयता आणि ताका व्हरून निघता आणि गावातली चेडवां त्याच्या गोल बोलण्यात फसतात काय सांगतोय काय पण बोगरे त्याचा तो मरा मेला असा तो आमच्या उमऱ्यात गेला तर भाड्याने माझ्या मानकुटीर बसतो ना बरे वरांगणा तो बेशुद्ध पडला तो फक्त बघ जरा नीट बघी असा चितो असा फक्त बेशुद्ध पडला हे किती झाले रे आम्ही हांगाच असली बरे आई हा काय झालं सगळं काय नाही गो काय नाही सगळं झालं आता बराच झाला आता एका पोलिसाच्या ताब्यात देतं बरे जे हेल्प कर जरा एक गन दे देवा काय नाही या आजचो दिस कितको बरो होतो आणि ह्या काय झाला रत्नाताई माफ कर आता महेश येलो महेश शेखर येलो आणि सगळ्या नाचत ना असू दे तुम्ही किती माफी मागता तुम्ही सगळ्याच्या जायचं किती किती केलं असू दे असू दे आई अंबेबाईच्या कृपेने एक मोठा संकट बाहेर टाळला हा मग आता लग्नाच्या पुढे बोलणी करूया की नको होय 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 करूया. शेखर असला पोरगा होता मला काय माहिती नाही असं मला क्या बोला था मैंने बहुत बड़ा संकट है बाबा बाबा तुम्ही सांगलेलं तसं केलं ना मी आम्ही शेखरा नको बोलले धावून घातलं त्या का मैंने कुछ नहीं किया है बालक मेरा काम तो सिर्फ मार्गदर्शन देना है उसी रास्ते का चलना तुम्हारा काम है हे बात बरे झाले बाबा मग काय शालिनी तयार मग लग्न शालिनी असे मग रेडी हय बाई अब जल्द ही इन दोनों की शादी करो हा मग रे तू रेडी असेल वा हाय हाय आव ते रेडी जायचा हा आव बी रेडी असा तुमच्या लगीन झाले ना ये रे, पाया पडला बाबा पाया पडता दास तू सगळी रेडी कर असा पूण तुमका किती दिसता या रमेशाच्या खऱ्या आई बाबा कोण आपल्यान ती शालिनीक सून मानतली या सगळ्या प्रश्नांचं उत्तर तुमका गावतलो मोगाची सैरीगत भाग 2 पार्ट 2